पांच संको 350 आणि 9 359. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या भोवमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची सक्ता सर्वांच्या राजाची दबाजीक परब आचरण करता. आमी म्हणटा क्रिस्त रायाचे फेस्त म्हणून वर्साचो निमाणो आयतार, लितुर्जीक वर्साचो निमाणो आयतार आसतावन पर्या. आनी थंय जाल्यार भोव वर्तो दीस आज आमच्या व्हंकलेन आनी न्हवऱ्यान विंसला तांच्या लग्नाची जिविताक, मोगाच्या फ्लॉयड आनी डेलिया. तुमच्या जिणेंत एक व्हडलो म्हत्वाचो दीस आयचो. तुमी सांगाता नवें कुटाम प्रारंभ करूंक ताची बुन्याद घालूंक हांगासर आसात. नवें जिवीत सांगाता जिवंक तुमी आज प्रारंभ करतात आनी लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक तुमी हांगासर देवाच्या मंदिरांत सांगाता आयल्यात. ह्या बऱ्या दिसा इतलीं जाणां तुमचे सैरीन दैरीन तुमच्या मोगाची हजर आसात. आमी सकाळी तुमकां बरें मागता. तुमकां ह्या दिसाचे उल्हास पाठयता आनी प्रत्येक तरान देवाची आशिर्वादां तुमचेर भरपूर तो वतून दी म्हूण आमी मागता. सांगाता तुमचें जीवन लग्नाचे हर एका रितीन तुमकां संतोश तृप्ती हाडचें तसलें जावं दी. तुमी कितें आशेता त्या जिणेंत सोमी तुमकां तें फावो करून दी. पूण तुमचें कुटुंबाचें जिवीत, लग्न जिवीत मोगाचें तें
देवाच्या मोगाक साक्ष दिवचे तसलें जावं दी म्हणून आज आमी प्रत्येक तरान तुमच्या खातीर मागता. भावानो भयणीनो, क्रिस्त रायाच्या त्या पंगडांत आमी आसाव. आमी ताची परजा जावन आसाव. क्रिस्त रायाक सदांच आमी मानून घेवन वळखून ताच्या आदारान, ताच्या कृपेन, ताच्या सांगातपणांत आमची जिणी सगळी आमी करचोंक ह्या संवसारांत आनी तशेंच सरकारा जाणता आमकां तो फावो करून दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान क्रिस्त राया कडेन लालून मागया. हें बलिदान पावत्या तरान आमी भेटोवच्या खातीर आमची पाडकां, आमचें उणेपण वळखून देवाची काकूळट आनी बोगसाणें मागया. संगता आमी म्हणया, हांव पाती सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसोत घेवन सदांच संवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरीसपरा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थूया.
सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सक्ता सर्वांचो राजा तुवें केलोय आणि ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा सक्री करूंक आणि निरंतरी तुका वाकडूंक फावो कर म्हूण आमी प्रार्थीत हांव. आज लग्नाच्या बेसांत एकवट जावंक आशेवच्या फ्लॉयड आणि डेलिया तांकां तुज्या विशेष आशिर्वादांनी देण्यानी बर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवर चलयता शासनाच्या शासनार. दानियल प्रवादेच्या पुस्तकांतल्या वासात हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुप्यांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी 100 राष्ट्रां ताची सेवा करतलीं. ताची पदवी, ससनाची पदवी, ती केदींच समची ना आनी ताचे राजवडकेचो केदींच नास जावचो ना. देवाचे उतार हें. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. पदवेची आंगवस्त्रां तो नेसला. अधिकाराचो पाटो ताणें पेंगटाक बांदला. पृथ्वी तुवें तीर केलाय, ती बिलकुल हालची ना. अरंवातावन तुझे सिंहासन घट उबें आसा. ससनातावन तूं आसा. तुझे उतार सर्वेस्पोरा केदीन झालाना बदलाना. संसार सरासर तुझ्या घरान फांतली पवित्राय. दुसरें वाचप उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप.
आतां आसा, आदीं आशिल्लो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातावन, तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यातावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवांत उठयला आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तांव कृपा आनी शांती तुमकां. क्रिस्त आमचो मोग करता, ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतलीं सोडयल्यान आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करच्या खातीर आमकां एक याज्ञीक रायकुळी केल्यान. तांकां जावं महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन. पळय, तो येता कुपा बराबर, हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्यांचे दोळेय ताचेर पडटले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हें घडटलें. आमेन. हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो, आदीं आशिल्लो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सरेस्पोर देव. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो व्हडलो पिलात जेजूक विचारी, तूं जुदेवांचो राय? जेजून जाप दिली, तुजेच ते किन्स तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशांत तुका सांगलां? पिलातान म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुजे परजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केलां, तर कितें केलां तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवाच्या हातांत हांव पडनाशें. म्हजे पटलावदर जुस्ते आसले, पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तूं एक राय? विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्मल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता.
सोम्याचे शुभ वर्तमान जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज लितुर्जी प्रमाणे क्रिस्त रायाचें फेस्त आमी आचरता. क्रिस्त रायाच्या ह्या फेस्ताच्या मिसा वेळार आज हांगासर आमी मूक प्रेक्षक जावन ऑडियन्स जावन आमी येवून ना. बगार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार हॉरेथ फ्लॉयड आनी होकाल डेलिया लग्नाचो सक्रामेंत आपणायतात आनी ह्या पवित्र गडिताक आमी साक्ष दिवंक तशेंच साक्षीदार जावंक आमी आयल्या. आयच्या मिसा वेळार आमी आमच्या लग्न जिविताची ती सुरवात करूंक भास घेतल्या, बेस पाळटल्या, स्वाकुशेन आमी बसवण्यो करतल्या. येया तुमी आमी उलोवची एकामेकाक ती उतरां आयका आनी तुमी साक्ष दिया, साक्ष जाया म्हणून फ्लॉयड आनी डेलियान आमकां आपोवणें दिलां. त्या आपोवण्याक पाळून आमी हांगासर आमी आयल्या. तांकां आमचें मागण्याचें बोळ आज आमी दिवया. आयचें सांजेचें कार्य सी बँकवेटांत आसूंक जाय आसलें, पूण प्रस्तुत ही परिगत वातावरण पळोवन मिलाग्रीस हॉलाक तांणी शिफ्ट केलां. आनी हें कार्य सांजेचें कशें जायत म्हणली एका रितीची खावजेणी, एका रितीची भिरांत, थोडे आटेविटे हॉकल तशेंच न्हवऱ्याच्या मोतींत खंडीत थोडी चिंतपां आसतलीं. मस्त स्वाभावीक सहज चिंतपां. पूण ताच्या आदी पयलें आमी हांगासर सर्गींच्या बँकवेटाक सोमे जेजू क्रिस्ताच्या ताच्या जेवणांत भागीदार जावंक आमी सांगाता मेळ्ळ्या. आनी त्या जेवणांत भागीदार जावन सोम्याची कृपा, सोम्याची आशिर्वादां तांचेर मागतना आमी आम्हा सर्वांचेरी मागया. तुमच्या इन्विटेशन कार्डार तुमी खंयचयिल्लीं उतरां. We came from different direction. It was the Lord's will that brought us together in love. And now Jesus in our midst, we are starting our life's long journey where today and tomorrow become forever. आमी दोगांय दुसऱ्या दिशांत हांवन आयल्या. मोगान आमी सांगाता येवचें हें देवाचें येवजण, ही देवाची खुशी आनी सोमे जेजूच्या समोर ताच्या हजरपणांत आमचें जिणें पयण आमी आरंभ करता आज, फाल्यांक आनी मुखार. आयच्या सर्मवा उपरांत ह्या खंयच्याय एक काजाराचें गडीत रेस्पेराचें मीस जाताना याजक ह्या गवळी बाप तुमकां 3 सवालां विचारता, न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक. कोणेंच बळ करिनासतना आपकुशीन सगळ्या मनान लग्न जावंक आयल्यात गी. पयलें सवाल. दुसरें सवाल, लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक, मानान लेखूंक तयार आसात गी. तिसरें सवाल, भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे ल्हानवड करूंक तयार आसात गी. ह्या तिनी सवालांक
होरेत आनी होकलेची जाप वय. वय म्हणून लग्न अभ्यासाच्यो ते बसावण्यो, त्यो आंगवण्यो आनी ती कबलात ती दितात. ही बसावणी विश्वासीपणाची, ही बसावणी मोग करची, एकामेकाक मानान आनी गौरवान लेखची, संगता जियोन भुरग्यांक ल्हानवड करन कुटाम बांदून हाडची. रेस्पेराच्या मुदयेचें डिझायन आतांच्या मुदयेर कितें आसा म्हणून म्हाका कळीत ना, पूण संप्रदाय आनी रिवाजी प्रमाणे रेस्पेराच्या मुदयेंत 3 संगती आटापल्यात. एक काळीज, दुसरें जोडुल्लो हात फोल्डेड हँड्स आनी तिसरें क्राउन. काळीज मोगाचें संकेत, जोडुल्लो हात मागण्याचो संकेत आनी क्राउन कुरव विश्वासपणाचो आनी संपूर्णकायेचो संकेत. रेस्पेरा दिसा व्हंकल आनी न्हवरो एकामेका मुदी घालतना आंगवण्यो करतात, बसवण्यो करतात आनी हो संभ्रम आनी हे बसवण्यो ह्यो आंगवण्यो एका रितीचो संभ्रम जाता. आनी हो संभ्रम होरेत सुटार आनी व्हंकल वेडिंग गावन, वेडिंग गार्मेंट, कापड खंयचेय जावं दी, तातूंत मस्त सोबीत दिसतात. सोबीत आनी तांची सोबाय सडटा आनी ह्या सोबायांत तांच्या संभ्रमाक एक भर्म येता. पूण उपरांत तो काजाराक गेल्लो सूट काडल्या उपरांत, काजाराक गेल्लें गाऊन जावं दी, गार्मेंट जावं दी, काडल्या उपरांत एकामेकाक ती उक्ती जाताना हो संभ्रम जबाबदारी जावन बदलता. हो संभ्रम एक पंथावन जावन बदलता. हो संभ्रम एक निदर्शन जावन बदलता. हो संभ्रम कुटाम भुरगीं जावन बदलता. हो संभ्रम सोपण आशिल्लें जिवीत जाता. मोगाळ फ्लॉयड आनी डेलिया काजाराचो बांद बाळोवंक, सांबाळून व्हरूंक दोगांयचो सहकार, दोगांयचो मोग, दोगांयचो पाठिंबो जायचेच. पूण काजार देसवाट करूंक, नास करूंक एकलो या एकलें पुरो. पूण आयच्या दिसा एका काळजान, एका मनान, एका चिंतपान तुमी सांगाता जियेतात. आमी एक नवें जिवीत, कुटुंबा जिवीत, लग्ना जिवीत बांदून हाडटा म्हणून भास दिता आसतना तुमच्या जिणयेंत 5 टी, PQRST, टी उगडास दवरा. पयलें टी ट्रस्ट. ट्रस्ट गॉड, ट्रस्ट जीजस आनी हो ट्रस्ट तुमच्या मागण्यांत व्यक्त करा. ट्रस्ट वन अनदर, एकामेकाक तुमी पातयेया. दुसरें टी टॉक टू ईच अदर. फ्लॉयड एक उत्तीम उलोवपी, कदाळाय उलोवयात. एकामेका जाता तितले मापान एकामेका तुमी उलयात. थोडे फावटी इंडिफरन्स भोगोंक पुरो, थोडे फावटी दुखोंक पुरो, पूण खंयचेंय कारण आसल्यार टॉक टू वन अनदर. तिसरें टी टच ईच अदर. एकामेकाक तुमी तुमचो स्पर्श दिया जाता तितल्या मापान. सो तें टी ट्रेजर वन अनदर. एकामेकाक तुमी अमोलीक दिर्वें जावन तें सांबाळा. आनी 5वें टी
thank one another. Thank God. देवाक अर्घां दिवया, देवाची होगळीक स्तुती करा. तशेंच एकामेकाचो उपकार भावडा आनी सांगातास तुमच्या वडिलांचो, तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो, हरयांचो उगडास काण तांचोय उपकार भावडा. जर तर तुमच्या जिवितांत असली ती तुमी पाळूंक तुमकां साध्य जाता तर तुमचें हें काजारी जिवीत खंडीत एक यशस्वीचें, शांतीचें, मोगाचें, मैपासाचें, एकवटाचें आनी विश्वासीपणाचें जातलें. सोमी जेजू क्रिस्त तो क्रिस्त राये आमचो मोग करता म्हणून आयच्या उगडापण पुस्तकांत आमी आयकलें दुसऱ्या वाचपांत. आनी हो सोमी जेजू क्रिस्त आमचो मोग करता तर आमी सगळां एकामेकाचो मोग करया. मोगान आमी जियेत आसतना आयच्या होरेताक तशेंच व्हंकलेकी आमी बरें मागया. तुमकां आमी उल्हास पटयता आनी आमचें मागण्याचो बळ दिता. गॉड ब्लेस यू. मोगाच्या फ्लॉईड आनी डेलिया पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगाचेर आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयला. ह्या तुमच्या मोगाचेर क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यान विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. फ्लॉईड आनी डेलिया कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगासर आयल्यान वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरा आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उचारा. हांव फ्लॉयड तुका डेलिया म्हजी पुतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव डेलिया तुका फ्लॉयड म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी
तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आचोडा. उतरा. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. धाकटी मोदी तूं घे. डेलिया म्हाका डेलिया म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण हांव ही मुदी तुका दितां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र म्हजे नांवी. फ्लॉयड म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दितां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमच्या भावार्थाची उसारणी आतां आमी करया. सदमंतान देवाक सर्वोदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या तेच्या एकल्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्दी समवलो अवकार येता जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुसाक जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदारां देवा बापाच्या उज्याक बसला. ते जिवांच्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे मोक्षाने कुडीचें जेवणपण सस्त्याचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, पवित्र सभेचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आनी एका खेरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जाल्ल्या फ्लॉयड आनी डेलिया आमच्या भावा भयणीचेर सर्वेस्पर देव आशिर्वादाची राशी तांचेर वतून दी म्हूण आमी सर्वेस्परा देवा लागीं आमची मागणी आतां उबारुया. बापा, ह्या संवसारीन तुज्या पुता क्रिस्त राया बरी सतानितीचें राज बांदून हाडूंक आपल्या परजेक दैवीक प्रेरण दिवच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी सतानिती खातीर झुजोवंक तुज्या पवित्रत्मेच्या प्रेरणान बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. राजकीय मुखेल्यांनी आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी जेजू राया बरी मोगान लोकांची जतन करून आपलो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक लोकांच्या उदरगते खातीर विविध योजना रुपीत करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. संवसारार आयिल्ल्या कोरोना पिडेतावन आमकां निवार. आमी तुजे परजेन भावार्थान आनी सुस्निकायेन जियेवन तुका साक्ष जावंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या पुताच्या सतानितीच्या राजा पसत वावुरतेल्या सर्व सामाजीक आनी धार्मीक फुडाऱ्यांनी दोगदोणी बेस्तावणी आनी इतर समस्यांक भियेनासतना तुजें सताचें राज विस्तारावंक तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. युवा जाणांनी आनी भुरग्यांनी सतानितीच्या मौल्यांनी वाडोवन तुज्या पुताच्या राजाक सहज जाल्लें जिवीत बांदून हाडूंक प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक.
या वेदी बोवारी जमलेल्या आम्ही सर्वांनी तुझ्या पुता क्रिस्तरायाच्या कुडी रक्तान घट जावन भावडताक साक्ष दिवची आनी सतानिकीन जियेवची मोगाची झुजारी जावं कुरपा लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. शास्त्राच्या आनी सर्व पदवेदारा देवा, ही तुजी भुरगीं फ्लॉयड आनी डेलिया तुज्या आदाराचेर पातयेवन पवित्र लग्नान आज एकठांय जाल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर त्या जिविताच्या आडकळींचेर जैत व्हरूंक सरकार शास्त्राच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Pansanko, Action Piece, 130. Oh
तुझ्या भावा भयणीनो मुझे आनी तुमचे हे बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा पातकांचें बोगसाणें जोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेंगेंत हाडूंक तुज्याच पुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलो विसासनीक याजक आमचो आनी एकलोच राय सर्व रचनेचो शांतीची तो निर्मळ बली कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सडवण संपादली. सगळे रचनेक आपल्या अधिकारा खाल काडून एक शासनीक आनी सार्वीक राज्य तुज्या महिमेक ताणें ओपून दिलें. राज्य सताचें आनी जिविताचें राजनितीचें मोगाचें आनी सवस्त कायेचें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा तूं खरोच पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त
घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bawartaso gut pergeduya. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल तशेंच लोशियस पॉल निवृत्त गोळी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जीवनपणाचो बुरवोस धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखार मोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माय सांगाती, बागेवन झुजेरी सोपोती, बागेवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान दवरन ताणें शिकयलेलें प्रार्थना देर घेवन आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्ल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद खालतेपणी आमी मागया. लग्न संस्कारांत
एकवटो बापान तांकां फावो केला तर तोच तांकां मैपसान आपलो आदार दिवन सांबाळूं. ते बी घाला. पवित्र बापा, सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रोसलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद तुवें घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे व्हंकले पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोशान सांगाती जियों भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटोवं आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवं. बापा, सुखांत ती तुका वाकडणो, दुखांत तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूंक तूं सदां तांचेर आसाय म्हणून तांकां कळोवं. बाबाट्याच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं. मनशां मोदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राज्यांत तुजें सुख भोगूंक ती पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय शास्त्राच्या शासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. बाबा भयणीनो, एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हो जेजू काना शहरांतल्या लग्नाक हजार जावन बेसावन दिल्लो तो. हिस्स देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली सर्व सुभागी. तुमी आमचे भितर येवचे म्हाका पावना, तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. पानसंको 192 192.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, स्वामी जेजू क्रिस्त सक्ता सर्वांचो राजा म्हण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दबाजीक परबे दिसा आमर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तेंचो जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगींपणां तुमचें इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची खाकुल्ट करूं आनी तुमकां आदार दी. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरू. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पानसंको 362 362. मोगाच्यानो फ्लॉइड आणि डेलियाचे
keep it lit, let's roll. I love to get to I love it. Let's roll. I love to get to I love it. I love it. Let's roll. Give me all that you got now. Make you want me 'cause I'm hot now. I'm gone, so faded, I'm on one. Bang, bang, pop off like a long gun. If you lame, you ain't making no noise. Get ready to turn up with the big boys. Live fast, die young, that's my choice. Get money like an invoice. Make the money, make the grip. I'll be stunning with my click. Get it faded till we trip. Man, I love to get on. I love to get to one. When the drink get too strong. When the tree be way too strong. Get faded, turn up, bro, pour it on up till I can't even think no more. Get ready to go dumb, then go more dumb, then we can keep it lit, let's roll. I love to get to one. Let's roll. I love to get to one. I love to let's roll. I love to get to one. Let's roll. I love to get to one. I love let's roll. Yeah, we can get active and all is attractive. We go, you know who we are now. Get high, hot box in my car now. If you lame, you ain't making no noise. Get ready to turn up with the big boys. Live fast, die young, that's my choice. Get money like an invoice. Make the money, make the grip. I'll be stunning with my click. Get it faded till we trip. I love to get on. I love to get to one. When the drink get too strong. When the tree be way too strong. Get faded, turn up, bro, pour it on up till I can't even think no more. Get ready to go dumb, then go more dumb, then we can keep it lit, let's roll. I love it, let's roll. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I can never get attached. When I start to feel I unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girl, it's obvious, elephant in the room, and we're part of it. Don't act so confused. And you love starting it, now I'm in the mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be a victim. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So why you tryna pay your love on the regular? When you could be blowing up just like my cellular. I will never let a shorty go and set me up. Only thing I need to know is if you wet enough. I'm talking slick back, kick back, gang sipping 40s. You keep playing another day with your shorty. Mismatch fix, that was way before you know me. Got a lot of love, but you better save it for me. We play games of love to avoid
Bitches love the gram. Oh, wait, shit. Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne, never gonna love me, but it's alright. She think I'm an asshole, she think I'm a player. She keep running back though, only cause I pay her. Roxanne, all she wanna do is party all night. Met her at a party in the hills, yeah. She just wanna do it for the thrill, yeah. Shorty drive a poodle with no top. But if I throw this money, she gon' drop. Ay. She don't wait in lines if it's too long. She don't drive the whip unless the roof fall. Only want a car when the cash out. Only take the pic when the ass out. She from Malibu, Malibu. If you ain't got a foreign, then she laugh at you. Malibu, Malibu. Spending daddy's money with an attitude. Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne, never gonna love me, but it's alright. She think I'm an asshole, she think I'm a player. She keep running back though, only cause I pay her. Roxanne, all she wanna do is party all night. In LA, yeah, got no brakes, yeah. Living fast, Ricky Bobby shaking bait, yeah. See the chain, yeah, it's a late, yeah. Swipe the chase, ooh, now she wanna date, yeah. Straight and no blue, on the coast, ooh. Shorty only like cocaine and Whole Foods, yeah. Snapping all up on the grandmas, going crazy. Now she wanna fuck me in the foreign, going ayy. Up in Malibu, Malibu. If you ain't got a foreign, then she laugh at you. Malibu, Malibu. Spending daddy's money with an attitude. Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne, never gonna love me, but it's alright. She think I'm an asshole, she think I'm a player. She keep running back though, only cause I pay her. Roxanne, all she wanna do is party all night. Your love would be too much, or you'll be left in the dust unless
guess I stuck by you. You're the sunflower. You're the sunflower. I know I fucked up, I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just a thinking about where I should have been. I've been lonely, yeah. Water pouring down from the ceiling. I knew this would happen, still hard to believe it. Maybe I'm dramatic, I don't wanna see me, I don't wanna panic. I'm a sad girl in this big world. It's a mad world. All of my friends know it's heaven. You're a bad thing. I know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just a thinking about where I should have been. I've been lonely. Crying, think I'm slowly sinking. Bubbles in my eyes now. Maybe I'm just dreaming. Now I'm in the sad club, just trying to get a back up. I'm a sad girl in this big world. It's a mad world. All of my friends know it's happened. You're a bad thing. I know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just a thinking about where I should have been. I've been lonely. I'm a lonely bitch. Super lonely. Loathe romancing in itself, yeah, I'd be damned to try. I'm only dancing by myself, so I don't slam my Irish bar. Compostable cups, pop a penny, I can't stress this enough. I would hate to mess things up, but my boogie still stays restless as fuck. I know I fucked up, I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just a thinking about where I should have been. I've been lonely. I'm a lonely bitch. Super lonely. I've been lonely. I've been lonely by the way. I've been lonely. Yeah. Thugger. Migos. Migos. Thugger. Thugger. Stoner. What?
Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. Any night, any day. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. In the morning or late. Say the word on my way. Bonafide stallion. Ain't no stable, no, you stay on the run. Ain't on the side, you're number one. Yeah, every time I come around, you get it done. 50-50, love the way you split it. 100 racks on me, spin it, babe. Light a match, get lit, it, babe. That jet set, watch the sunset, kinda. Yeah, yeah. Rolling eyes back in my head, make my toes curl, yeah, yeah. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. Any night, any day. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. In the morning or late. Say the word on my way. Standing up, keep me on the rise. Lost control of myself, I'm compromised. You're incriminating, no disguise. And you ain't never running low on supplies. 50-50, love the way you split it. 100 racks on me, spin it, babe. Light a match, get lit, it, babe. That jet set, watch the sunset, kinda. Yeah, yeah. Rolling eyes back in my head, make my toes curl, yeah, yeah. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. You stay flexing on me. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. Any night, any day. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. In the morning or late. Say the word on my way. Hop in the Lambo, I'm on my way. True house slippers on with a smile on my face. I'm elated that you are my lady. You got the yum, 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 yum. You got the yum, yum, yum. Whoa. Whoa. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. Any night, any day. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. In the morning or late. Say the word on my way. Check out the released playlist on YouTube Music, refreshed every Friday with the newest songs from the biggest artists. Listen now. I might lose my mind, waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me, I'm doing decently, just glad that I can breathe, yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon.
Couldn't put my phone down, scrolling patiently. It's all the same to me, just faces on a screen. Yeah, I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination, and there's one thing that I need from you. Can you come through? Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might be better on my own. I hate you blowing up my phone. I wish I never met your ass. Sometimes it be like that, but I'm not myself the night you're gone. There ain't no way I'm moving on. I'm not afraid to need you back. Sometimes we both like wanna that. Love, we both wanna slide, we both wanna argue until we're both right. You wanna hug and kiss you goodnight. Maybe we're both just out of our mind. And you throw tantrums while I'm twisting up. No medicine is fixing us. Can't tell you why, but tell you what. You got me thinking I might be better on my own. I hate you blowing up my phone. I wish I never met your ass. Sometimes it be like that, but I'm not myself the night you're gone. There ain't no way I'm moving on. I'm not afraid to need you back. Sometimes it be like that. See which wasn't even supposed to be with you. And it gets crazy in the night. I cannot sleep with you. And I could keep you nice and warm. Won't do no thinking I'm in love. If I was to give you the world, that's anything you can think of. Got too much going to be upset. I swear I'd rather be your friend. I said I'm gonna be right back. It hurts sometimes to be like that. I might be better on my own. I hate you blowing up my phone. I wish I never met your ass. Sometimes it be like that, but I'm not myself the night you're gone. There ain't no way I'm moving on. I'm not afraid to need you back. Sometimes it be like that. Sometimes when you thought you found the love of your life, now you're thinking I'm just one of those guys leading on. I can't help when you read it wrong. Don't know why I trip on us. You put me down, I pick you up. Can't tell you why, but tell you what. Got me thinking I might be better on my own. I hate you blowing up my phone. I wish I never met your ass. Sometimes it be like that, but I'm not myself the night you're gone. There ain't no way I'm moving on. I'm not afraid to need you back. Sometimes it be like that. Sometimes we fall on track. Baby, don't you leave me like that. Don't fail, 'cause we're both just out of my
we just talk? Can we just talk? Talk about where we're going before we get lost. And be our thoughts. Can't get what we want without knowing. I've never felt like this before. I apologize if I'm moving too far. Can we just talk? Can we just talk? Figure out where we're growing. Yeah. Started off right, I can see it in your eyes. I can tell that you wanting more. What's been on your mind? There's no reason we should hide. Tell me something I ain't heard before. Oh, I've been dreaming about it, and it's you I'm on. So stop thinking about it. Can we just talk? Can we just talk? Talk about where we're going before we get lost. And be our thoughts. I've never felt like this before. I apologize if I'm moving too far. Can we just talk? Can we just talk? Figure out where we're growing. Oh, no. Penthouse view, left some flowers in the room. I'll make sure I leave the door unlocked. Now I'm on the way, swear I won't be late. I'll be there by 5 o'clock. Oh, you've been dreaming about it, and I'm what you want. So stop thinking about it. Can we just talk? Can we just talk? Talk about where we're going before we get lost. And be our thoughts. Can't get what we want without knowing. I've never felt like this before. I apologize if I'm moving too far. Can we just talk? Can we just talk? Figure out where we're growing. To stay when I saw you yesterday. I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will changes. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will changes. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Baby, we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Baby, we don't need no reason why. Come on, come on, come over. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with ya. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the night will change us. Maybe we'll stay together.
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I can never get attached. When I start to feel I'm unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girl, it's obvious, elephant in the room. We're part of it, don't act so confused. And you love starting it, now I'm in the mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be a victim. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So why you tryna pay your love on the regular when you could be blowing up just like my cellular? I won't never let a shawty go and set me up. Only thing I need to know is if you wet enough. I'm talking slick back, kick back, gang sipping 40s. You keep playing another day with your shawty. Mismatch fix, that was way before you know me. Got a lot of love, but you better save it for me. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be a victim. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted here. I feel like you can't feel the way I feel. I'll be fucked up if you can't be right here. I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in love. It's been difficult for me to trust, and I'm afraid that I'ma fuck it up. Ain't no way that I can leave you stranded, 'cause you ain't never left me empty-handed. And you know that I can't live without you. So baby, stay. I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I
मोगाच्या न्हू ह्या कुटुंबाचो सांद्र जावन आसची जावन आसची आई बी लग्नाभ्यास स्वीकार करून देव टेंपला बेच्या खातीर हांगासर आयती जाल्या कुटुंबाची शरतीन मोरये मायेची ससाय मागून आमी मोरये क्रिस्ता म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. सर्वेस्परा देवा आज आमची बहीण आईवी फ्लॉयडा संगी लग्न बेसात एकवटून या घरातून भायर सरताना तिचे तुजी भरपूर बेसावत एकोडी जावन भायर सरून बेची ही आमची बहीण जिनी हे सांगाती संगी परत एक घर प्रवेश घेत असताना सुपर लग्न जिवीत बांधून गरजेची खूप पतंका दी त्या मुखार आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांधून तुझो आदर दी म्हणून मागता. सोम्याच्या बडव्यान मरे इस्पेडली नमान मरे कृपेन मरलेले समितीचे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव पाळ तुझ्या गोष्टीचे इंजेचो आपले सोम्याची सागर नमान मरे कृपेन मरलेले समितीचे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव पाळ तुझ्या गोष्टीचे इंजेचो आणि देवाचो पूत मनीस सलाम नमान मरे कृपेन मरलेले समितीचे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव पाळ तुझ्या गोष्टींचेचो भाग्यवती देवाची माई आम्हा बसून म्हणे तिका मागे आहे समय आमच्या इस्पेरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्ता मुख्य पाम घेतलेले आम्ही जाणला त्याच्या कष्टाने गुप्सारी विंचवानपणाच्या आनंद आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अभ्यासकारांनी वाटून आम्ही मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या आस्मेमारी पाहता आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या पडव्या आमच्या रत्म्या सतीचे नयन मका दिलाय तुझे तबे तुझे मोत वाढाय मका राग सांभाळ सदाय आमेन. एक आम चौपा एक नमान बरे गच्चान मा बसन बटन देता आम चौपा सगळीं छात से ना पोविजा तुझे राज आम कायो तुझी कुशी सरकार जाता तशी संसारान सा नमान बरे कुपेन भरलेले समजीचे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव पाळ तुझ्या गोष्टींचे महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या ससनासो विशोधी तंकाय सोम्या आणि निरंतर प्रकाशांचे पवंदे समाधानी बसत्म शिवया. एक आमच्या पायक नमान बरे आमच्या बाबाच्या आत्म्या तशेंच आमच्या कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या सर आत्म्या बसून भेटून दिता आमच्या पास सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संसारान नमान बरे कृपेन भरलेले सुमितीचे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव पाळ तुझ्या गोष्टींचे महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र ससनासो विशोधी तकाय सोम्या आणि निरंतर प्रकाशाचे पवंदे समाधानी बसत्म विशोधी आमेन. मोगळा जेजू आज आम्ही तुझे लगी प्रत्येक तरान मागता हांगातावन आम्ही बैसन विकत जियेत वेत असताना आमचे तुझी काकुची दिश कर आणि आयच्या दिसाचे सगळे कार्य तुझ्या बेसावाणी यशस्वी बरीत कर कसलेच आई वाईट विघ्न आणवारांतले आमकां राखून वर शाबीत रितीन आयचे कार्य सुफळ कर म्हण मागता. हे मागणे आम्ही करता तुझ्या पुत्राचो क्रिस्त महिपात आमेन. सोम्याक दिन वासोया तो बरो
Somyadin Vasurya Doboro, Somyadin Vasurya Doboro, Moga Parinita Sokoro, Dinvastolo Somya Servai Kali, Wakantolo Maima Samsakali, Rasnato Sergari Ya Samsari, Rayama Servaso Sudangari, Somyadin Vasurya Doboro, Somyadin Vasurya Doboro, Somyadin Vasurya Doboro, Moga Parimita Sokoro, Moga Putra Somin, Homkan Vreshivati Amka, Bagim Kusacharimen, Nelkam Shivam Chasmasle, Bapa Chip Tachan Guitat Michinaviyame. Never could know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. Grammarly helps you work more efficiently, which makes accomplishing your work goals easier.
sebelah bibir dengar. Kamera belakang sir. Enggak. Uncle. Enggak boleh kamera enggak sir. Yes. Kauna. Auntie, ile subida so pura tanda kegi. Rawa.
सर्गींच्या बोधयाळ बापा फ्लॉयड आज पवित्र लग्न संक्रमेंतांत डेलिया संगे एकवटवतो देव मंदिरात विसर्चया संदर्भार गत तुझे शुभ आशीर्वाद तुझ्या भुरग्यांचेर आनी तांच्या मुखल्या कुटुंबा जिविताचेर आयचे कार्य सगळे तुझ्या मजतीन खूब यशस्वी तरान जावन दी निर्विघ्न जावन दी म्हणून तुझी मजत मागता आनी आमी गायता सृष्टी करता रत्नाराक उलो मारलो ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सचिये उपाशेता संसार तुने रचलोय सुंदर तो केलोय हावे सतीने ठेवून मनशाला गेलोय होबळी तुका सदा फावो ये रचणारा ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सचिये उपाशेता संगीतचे बाप्पा त्या संदर्भात मी उल्हास करता त्या कुटुंबांत देवाजन जाल्ले आमच्या सर मोगाच्यान सो तांकां ससण विशय दी आनी ह्याच्या ह्या संभ्रमीक कार्याक सरकार जातावन सर बरें मागोवन बेसांवां दांडियात वचून तांकां ससण विशय आमी मागता आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान बरले समितीचे संगत आश्रय सदैव आणि सदैव फॉर चेंजेस महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र ससना सो विषय अधिकन काय सुन्या सगळीच्या बोधयाळ बापा मागता आमी आयच्या ह्या लग्न संभ्रमाचे कार्य तुझ्या आशीर्वादाने तुझ्या पेसावाने यशस्वी जावं तूं आनीक कितेंच उणें पडिनासतना बऱ्या रितीन हें कार्य जावं तूं तुजी मजत आमी मागता तुजे लागीं लालेवन मागता आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशी येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मुरली क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुझी भुरगीं मोगाळ पुकार सोवे आमकां आशीर्वाद दी आमकां Okay, let's
एक मिनिट ओके ओके बस झालंय झाले एक मिनिट ओके नेक्स्ट झाले अण्णा अण्णा ओके झाले झालंय ओके येस झालं झालं येस नेक्स्ट झालं की ओके नेक्स्ट नेक्स्ट ओके यस नेक्स्ट slowly raw okay पानी लगी थी फुल ओपन कर सीधा देवन भीतर कैमरा पड़ा
Yes, ready.
जर म्हाका म्हज्या देवा एक बळपी जावन रसलो तुमी तुजीच कातो अरदान करतो आसलो तुझो हात घेवंक मानका सात दर्यो उतरून आयला तुझे मुख रूप साळका काळजांत म्हज्या गंजला तुझो हात घेवंक मानका सात दर्यो उतरून आयला तुझे मुख रूप साळका मोजा गंजला काळजांत मोजा गंजला जर म्हाका मोज्या देवा एक शिल्पी जावन रसलो रूपुने तुजेच कांतोन आराधन करतो आसलो कोंकण कोगुळ देवादीन वेल्फे रेबिमस आपल्या एका पदांत अशें म्हणटा गोड गोडो मारल्यार वेगनासो तुटाना बांदू हो लग्नासो मोगासो एकवट काजरासो अखंड बांदू वजरासो मोगान बरसो मोगान मोरसो मेल्यारी उरसो ससनासो मोगान बरसो मोगान उरसो मेल्यारी उरसो ससनासो ओय आत्ता गायलेली ती पदांतली उतरां आमी सगळ्यांनी ओपोवचे तसली खरी उतरां जावन आसात फ्लॉयड आणि डेलिया हांच्या लग्नाच्या उत्सवाक हांगासर येवन पावुल्ल्या आनी येवन पावोवंक आसच्या सर्वांक म्हजो मोगाचो प्रणाम मालगड्यांची एक सांगणी अशी आसा तुज्या आंगाची कात काडन वाणो कर्ण दिल्यारी तुज्या आवय बापायचे ऋण फारीक जावचे ना देखून फ्लॉयड आणि डेलियाक जल्म दिल्ल्या आणि पयले तोंडाक शिता उंडी दिल्ल्या त्या महान आवय बापायक म्हणजे मानेस्त फ्रांसिस डिमेल्लो आणि मानेस्तेन वेरोनिका डिमेल्लो संगतस मानेस्त डेनियल क्रास्टा आणि मानेस्तेन आयरीन क्रास्टा हांकां चारय जाणांक आमी सगळीं बसून तो उल्हासूया आणि ताळयांच्या आवाजासोवें तांकां स्वागत करया ह्या वेळी न्हवऱ्याच्या आवयक सांगात दिता मावळो मार्सेल डिसोजा
आज संजेर नवऱ्याच्या घरा साडो भरलो आणि येजमानीन कुटुंबाच्यांक हात उखलून दिलो आणि आता साड्या सांगाता फुला मांगरा सांगाता कुटुंबाची मनशां प्रवेश घेतात मोगान तांकां घेवया. येदोळपर्यंत सगळी आस्कुऱ्या तोंडान सोलोन आयली तर आणि आता संगीताच्या ताळाक इल्लीशी उडकाणा घालून आमचे सगळे प्रवेश घेतात दोग देडे दोगां देडयो. मुजो ताळो तुमकां सगळ्यांक ऐकते आसा. आता म्हाका तुमचोय ताळो आयकोंक जाय. सांगा म्हाका आता प्रवेश जावच्या नवऱ्याचे नाव कितें, व्हंकलेचें नाव कितें? आणि आयची व्हंकल नवरो आता आमचे सगळे प्रवेश घेतात. त्या दाळा आमी बसून तारल्यार बरें दिसता गी ना न्ही तर कितें करया, उबे रावया. तर उबे रावया, व्हंकले नवऱ्याक आमचे सगळे घेवया. आसोन आसोन आमचे सगळे प्रवेश घेतात फ्लॉयड डेलिया. बसात. फ्लॉयड आणि डेलिया गाय लग्ना माटवाक येऊन पावली आणि या लग्ना माटवाक पुरते आणि बरे रूप आयले. थोड्या घडया आदी हांव एंट्रन्साचेर आसतना दोगां जाणां बायल मनशां तितके प्रायाची अशें उलोवन आसली. म्हाका तांची वळख ना, तांकां म्हजी वळख ना, हांवें तांकां पळोवना, तांणी म्हाका पळोवना, पूण म्हज्या कानाक अशें उलोवने आयकलें. बारीक आपुरबायची उतरां ती दोगांय अशें म्हणटालीं, आईचें जोडें मात बारीक लायक जोडें. णवरोय लांबायंत एकूतलेक आसा, व्हंकली लांबायंत एकूतलेक आसा, व्हंकली मोठायंत एकूतलेक आसा, णवरोय मोठायंत एकूतलेक आसा अशें म्हणून आली. मागीर मुंदारून अशें म्हणाली, मोठाई आनी लांबाई सोडया, दोगांयचे नाक एकूतलेका म्हणटा. खंडीत जावन भारी एक अपूर्वायचे जोडे आमचे सोय आसात. त्या देखून फ्लॉयड आनी डेलियाक आमी पयल्यान पयले आयच्या दिसाचे रास रास उल्हास पटोवया आणि गोस गोस ताळयो तांकां आमी दिवया. व्हंकल आसा, न्हवरो आसा, तांची आवय बापय हांगासर आसात. ह्या दोन्ही कुटुंबाच्या वडिलांच्या नांवान, घरच्या सांद्यांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक स्वागत सुस्वागत ह्या लग्नाच्या दबाजीक कार्याक. मोगचनो काल तावनो शिरांदरेचो पावस वते आसा. आमी सगळ्यांनी कितें केलें?
कितें गेलें सत्री सोडयली घरा भितर पावस येता गे आमी सगळ्यांनी परिस्थिती स्वीकार केली जलांतलें कार्य सालाक आमी हांगासर हाडलें देखून फ्लॉयड आनी डेलिया तुमच्या जिवनांत दीस कशे येतात तशे स्वीकार करा सुखान आसतना वाऱ्यार उबो नाकात कश्ट येतना कंगाल जायनाकात देवाचेर आज पर्यंत दवरलो तो बरवसो बिलकुल सांडी नाकात आनी आज हांगासर जाल्यार आमी सगळीं तुमचे खातीर मागता अशें तुमचे कुटुंब जावं दी म्हणून त्या बागेवंत कुटुंबां बरी ह्या उतरा सवय फ्लॉयड आनी डेलिया तुमकां दोगांयकी आपण दिता कातरच्याक तुमच्या ह्या बागी दिसाची केक लाबोनी तुमकां तुमच्या काजरी बेसांत जीक ताच्या संतोषान बसोया ताळयो पेटोवन सांगच्या पयलेंच देड्या पैकी एकलो देडो शॅम्पेन बॉटल काडून रेडी जाला सो आतां आयच्या संभ्रमाचो संतोष दोडतो जाता ह्या शॅम्पेन बॉटलीच्या उक्तावणेद्वारे मस्त चतुर आसा आणि सारकी रीत जावन आसा ताणें शॅम्पेन बॉटल उक्ती केल्ली खंडी जावन एक दोन ताळयो दिल्यार ताकाय खुशी आमकांय संतोष न्हवऱ्याक तेच प्रमाणे व्हंकलेक हांगासर शॅम्पेन ओतून दिवचे आमी पळयता
म्हाका बारी खुशी जाली फ्लॉयड करेक्ट वचोन वेदेर वचोन बसलो हांवें चिंतलें काय हरशेंच्या उडासाक हांगा एमसीच्या स्टँडा कडेन येता कोण ना म्हणून बरें सलाक आपले प्रवेश घेतात मंगळुरांतले सगळ्यांक परिचित केटरर्स ते आसात मेजर्स न्यू PL केटरर्स एक झाली आमची ही काळजा बागी मोगाच्या या बागा लग्ना सोबेस आमी जोड्या आपणावन सातवो सक्रामंत एक झाली आमची ही काळजा बागी मोगाच्या या बागा लग्ना सोबेस आम जोड्या आपणावन सातवो सक्रामंत गुलाल केलोन मुगतो संसाराक कली जालो आमच्या दोगांच्या घरांनी लग्नाचो माटो घालो गुलाल केलोन मुगतो संसाराक कली जालो आमच्या दोगांच्या घरांनी लग्नाचो माटो घालो एक जाली आमची ही काळजा बागी मोगाच्या या बांदान लग्नाचो बेस आमी जोड्या आपणाक सातवो सक्रामेंत देवान जोडिलो बांधो मनशान
मोगाच्या या बांधान लग्ना सोबेस आम्ही जोडला आपणाऊन सत्वो सक्रमेंट आपणाऊन सत्वो सक्रमेंट आपणाऊन सत्वो सक्रमेंट डिमेल्लो केल्या आणि क्रास्ता केल्या कुटुंबाच्यानी सांगाता मेळून एका मानाच्या सैर्याक आज विंसला आयसवो संभ्रम उल्लेख करून उलोवच्याक आनी हांगासर फुडें येवचो मानेस्त जावन आसा नवऱ्या फ्लॉयड असो आप्त मित्र. ह्या मानेस्ताची आनी फ्लॉयडाची इश्टगात फाटल्या 13 वर्सांची जावन आसा. फ्लॉयड आज एक नावार्दीक MC जाला तर एक नावार्दीक नट जाला तर एक नावार्दीक TV निरूपक जाला तर हाच्या फाटल्यान फुडें येवच्या मानेस्ताचो मोठो हात आसा, ताचो मोठो पात्र आसा, पाठिंबो आसा. मुखार येवचो मानेस्ती एक बरो कार्यनिर्वाहक, एक बरो नट, संगतस एक बरो उलोवपी. देश विदेशांत स्वंत ताचो उद्यम तो चलोवन आसा. जल्मान बेळमान फिरगजेचो. ताका हांव बरें वळखता. गरजेवंतांक आनी पिडेस्तांक देखता आसतना ताचें काळीज बिरमोतेन कोसळटा. ताच्या उपरांत तो ताच्या तांकी प्रमाणे ह्या हेरांचो थोड्यांचो सांगात घेवन कश्टतेल्यांच्या गरजांक तो पावता. संगतस ह्या मानेस्ताक लाखांनी अभिमानी आसात. आनी ह्या मानेस्ताती हांवें पळयल्लो आनी पसंद केल्लो व्हडलो शेगून खंयचो गे म्हळ्यार जर तर कोणी एक व्यक्ती बेजारायन आसा तर खंयच्या एका व्यक्तीक खंयच्याय विशयेंत दुखलां तर या खंयच्या एका बिझनेसाक लागून आर्थीक परिस्थितीक च्या कश्टाक वळख जाला तर या खंयच्याय कामाद्वारे एका वत्तडाक बली जाला म्हूण कळल्यार तसल्यांक तो मेळटा आनी ताच्या धैर्यादीक उतरांद्वारे धैर्य दिवचे तसल्या उतरांद्वारे पडिल्ल्या मनशाक उबे रावच्या खातीर आपलो आदाराचो हात दिता. तर मोगचनो तुमकां सगळ्यांक आतुराय तो व्यक्ती कोण गे म्हणून आनी तो व्यक्ती आसा मानेस्त वॉल्टर डिसोजा नंदळी केसो. आनी म्हज्या उजव्याक तो बसून आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या नावे तो आसले कडेन हांव येता आनी तुमच्या सगळ्यांच्या नावे मानान ताका ह्या लेक्टर्ना लागीं स्वागत करता. मानून म्हजी वळख करून दितना हांव एक 4 सुत्त गोवन पळयलो. हांव करेक्ट हाच्यात काजाराक आयलां गे दुसऱ्या खंय गेलां गे म्हणून. म्हाका आनी एक डावट मारलो आनी कोणी दुसऱ्यांक कोणाक भलायकी मागोवंक सांगल्या गे म्हणून. म्हळ्यार सुरू केल्ली रीत हांव कोणी दुसरोच मनीस म्हणून चिंतलें. देव बरें करूं मानू, मस्तू बरो उलयलोय. थँक्यू. मोगाच्या हांगासर जमलेल्या डिमेल्लो आनी क्रास्ता कुटुंबाच्या सर मोगाच्यांक हांव देव बरी सांज मागता आनी ह्या दोनाय कुटुंबाच्या नांवान बरें मागोवंक म्हाका अवकाश करून दिल्ल्याक ह्या कुटुंबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज कासिया तशेंच लोरेटो 2 फिरगेजी मदें एक नवो बांद उपजला, एक नवो संबंद रचला, एक सैरीक जाल्या आनी त्या काजाराचो संभ्रमाक आमी हांगासर सगळे ताच्या मोगाची मनशां सांगता मेळ्ळ्या. हांवें केदाळे 7:30 काजार जाल्यार एक 7 वरार घरांत बैसरचे. आज 5:30 बैसरचे म्हण चिंतलें हांवें. म्हळ्यार ह्या लॉयडान संवसारांत आसल्या सगळ्यांक काजाराक आपयलां.
घरा वचून कितले जाण इन्विटेशन दिलां गोतू ना पूण फेसबुकार व्हॉट्सॅपार इंस्टाग्रामार खंय पळयल्यार फ्लॉयडाच्या काजाराची गजाल सगळ्यांक पयलें पेपरार येतले नन्ना मदवेगी बन्नी म्हणून. तशें ह्या फावटी फ्लॉयडान सोशल मिडियार आसल्या सगळ्या संवसारा आपेलां येवंक जागो मेळत की बसोंक मेळत की म्हणलें एक टेन्शन आसलें. आनी आयकलें हांवें एक काल पुरा गल्फांत खंय ते इस्रायल अमेरिका तेणे असल्यांक पुरा फोन करून काजारा इज्जत म्हळांक ह्याका गोत्ता तांकां येवंक जायना म्हणून. बारी उदारी मन असो खुशाली भुरगो आनी आज निजायकी म्हाका व्हरतो गौरव ह्या जोड्याक बरें मागूंक तुमच्या नवी. हांव पयले हांगासर मोटव्यान तांच्या कुटुंबाची वळख करून दिता. आयचे होकाल डेलिया आयविन क्रास्ता. आयविन ओके डेलिया आयविन क्रास्ता आनी ताची आवय आनी बापूय हांगासर डेनियल आनी आयरीन बाई हांगासर आसात. दायकन उबे रावा. लोरेटो फेर्गजीची तुमकां कळीत आसा आनी डेनियल बाब 12 वर्सां परगांवांत काम करून जाल्ल्या उपरांत आदल्या वर्सा ह्या 1 वर्स पयलें तो गांवाक येवन आतां लोरेटोंत घरा कृशी करता. आनी तशेंच ताची पतीण आयरीन बाई ती भोवशा काजार जावन थोडी वर्सां गल्फांत परगांवांत आशिल्ली आनी ती घरा आसा हाऊस वायफ जावन आसा. आनी ह्या जोड्याक दोगां भुरगीं मलगडे आयचे होकल डेलिया आनी दुसरें डॅनिशा डिसोजा 10th स्टँडर्ड 10th डॅनिशा गे डेलिशा क्रास्ता 10th स्टँडर्ड 10th ओ 10th असल्या बरें दिसना तूं. ओ एग्जाम जाली मात्र. ओके लास्ट इयर 10th आसलें म्हणून तूं बरें. डेलियाक हांवें पयले फावटी पळयल्लें 1 म्हयन्या पयलें फ्लायटान ताणें म्हजे लागीं आपोवन हाडल्या वेळार आनी त्या वेळार पळोवन म्हाका ह्या जोड्याक पळोवन खुशी जाली. एक तुमकांय खुशी जायत कित्याक म्हळ्यार दोगांची हायट एकतले का. आनी त्या दिसा हांवें लोक कुट्टिल्ले आसा तुज्या केल्लें लांब आसा रे म्हणून. इल्लें टेन्शन परवा हिल्स घाली जाल्यार हांवें कालें घालचें कळना म्हणून. आतां तुमी कोणी वयर मात्र पळया सकयल पळय नाकात. पयले मेळोन सुमार म्हाका दिसता 1 घंटो आमी सांगाता उलयतना म्हाका कळ्ळें बरें कालतें भुरगें बरें शिकिल्लें भुरगें. ताणें लोरेटोंत ताजी प्रायमरी एज्युकेशन केल्या. ताजे उपरांत माडांत्यार कार्मेलांत PU केल्या. बंटवाळ SVSंत BA केलां. मागीर ताज्या की वर्तें जावन आळवासांत ताणें MSW करून प्रस्तूत फादर मुल्लर हॉस्पिटलांत मेडिकल सोशल वर्कर जावन एक विशेष आनी अप्रूप वावर दिवन आसा. आज सकाळीं म्हाका लोरेटो तावन म्हाका एका वळखीचे कोणाचे फोन आयिल्ले. ताणें विचारलें आज फ्लॉयडाच्या काजारा येवंक आसा गे म्हणून. ताका वय म्हाका येवंक आसा म्हणलें. आयल्यार म्हाका एक गडी मेळाजे म्हणलो. जायत म्हणलें. हांवें त्या विचारलें हें व्हंकले कालें सोयरो पडटा गे. ना म्हाका वळखीचें. भुरगें कशें विचारलें कित्याक म्हळ्यार सड्ड म्हाका गुर्तू ना न्ही भलायकी मागोवंक कालें सांगचें. बारीक अपुरबायेचें बरें भुरगें जावं दी फेर्गजीच्या कामांत जावं दी वाड्याच्या कामांत जावं दी ICY कामांत केदाळाय सेवेच्या मनोभावांत भरलेलें आनी अप्रूप गूण आशिल्लें उदारी मनाचें बरें भुरगें म्हणलें एक सर्टिफिकेट त्या मनशान दिताना निजायकी म्हाका व्हरतो अभिमान भोगलो. कित्याक म्हळ्यार असल्या भुरग्याक घेवचें फ्लॉयड तूंय निजायकी हांव नशिबोन म्हूण चिंता. आनी तुमची 1-2 दिसांची वळख न्ही सबार तेंपातावन तुमी एकामेका वळखतात आनी यू कॉम्प्लिमेंट्स ईच अदर व्हेरी वेल. बरें खुशी जाता दोगांय हांसोन आसतात. निजायकी म्हाका व्हरती खुशी जाली डेलिया आनी तूं हांसोन आसताय केदाळाय आनी तो आनी एक व्हरतो गूण आमी केदाळाय हांसोन आसाचे म्हणटात मालगाडे. पूण मालगाडी आसनात सिरियस आसात. काली एरीक बाब एकलो सोडल्यार उरले पुरा सिरियस आसा हांगा. ती मालगाडी न्ही आनी तरणाटी आसात. बरें इतली मोटव्यान तांची वळख करून दितना हांव फ्लॉयडा विशयांत सट्ट उलोवंक म्हाका नाका जाल्यार 1-2 शब्द सडत उलयचे पडटा. ताजे पयले जावन फ्रांसीस आनी वेरोनिका डिमेल्लो हांगासर आसात. वडना बसा तुमी. तांचो एक मात्र पुत्र
एकलोच भुरगो भोव मोगान कोंड्याटान वाडलोलो भोव चुरूक बरो एक्टीव भुरगो हाचे वयर म्हाका विशेष अभिमान कित्याक म्हळ्यार वदोळ मानून सांगिल्ल्या बरी सुमार 13 वर्सां पयलीं 2008 कोडियल डॉन बॉस्कोंत एक दाईजी दुबाय रायटर्स फॉरमाचें एक नाटक कॉम्पिटिशन असलें आनी तांतू कासियाच्या टिमाक सेकंड प्रायज मेळ्ळें फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें आनी फ्लॉयडाक तांतू बेस्ट एक्टर सपोर्टींग एक्टर अवॉर्ड मेळ्ळें त्या मनशार म्हाका वळख नासली पूण ताजें एक्टींग पळोवन खुशी जावन मागीर ताका हांवें आपयल्लें आसा आनी ताका एनकरेज केल्लें आसा तुका बरें फ्युचर आसा म्हणून आनी ताजे उपरांत ताणें पाटी पळोवना आनी म्हाका गोत आसले प्रमाणे सुमार 60 स्टेज शोज ताणें केल्यात एज अ एक्टर आनी ताजे उपरांत 5 फिल्मांनी ताणें एक्ट केलां 4 कोंकणी मुवी आनी 1 कन्नडा तशेंच 2 कोंकणी सिरियल्सांत ताणें एक्ट केला आनी टीव्ही अँकर जावन ताणें काम केलां आनी एक जबाबदारी घेवचो भुरगो आनी हाच्या विशयांत हांव एक विशेश जावन सांगता कित्याक म्हळ्यार कमिटमेंट आनी हार्ड वर्क आज आमच्या तरणाट्यांक कितलें गरजेचें म्हणून आमी फ्लॉयडाक पळोवन शिकायचे फर्स्ट टायम ताका हांवें एक टीव्ही शो दितना ताका दिवच्या पयलीं हांवें 4 एपिसोड केल्ले 2015 चिंता हांव 16 कोणा आनी ते 4 एपिसोड लायव्ह शो करन हांवें ताका ट्रेन करन आनी मुखार तुजें काम म्हणून हांव म्हाका दुबय वचून येवंक आसतालें पूण भोव अपुरबायेन कमिटमेंट हार्ड वर्क पंक्च्युअलिटी आनी ते कितें आसा ते सगळे त्या भुरग्याक त्या यंग प्रायर ताणें होयसिल्लें आसा देखून म्हाका ताजेर वरती अभिमान आज काली भुरगीं जायतीं भुरगीं येतात येवन आमकां एक चान्स जाय जे म्हणटात 1-2 पावटी जाल्ल्या उपरांत तिसऱ्या हप्त्यांत हांव सुरू करतात म्हजे व्हडली मांयक हुशार ना म्हजी मम्मी हुशार ना म्हाका इस्कॉलांत तें आसा कॉलेजीन तें आसा म्हणून म्हळ्यार कमिटमेंट उणें आसता आनी थंयसर हांवें हाका निजायकी हाच्या कमिटमेंट पळोवन बारी मेसवल्लो आसा आनी एक कमिटमेंट घाली म्हळ्यार पोर 18 तारीखेर आजो सांजे रोस 2 पारांक हिंगी काजारा एमसी गेला तो हाचे वर व्हडलें कमिटमेंट काल्या हाचो फ्रेंड आसा प्रितम वाडे सारले कोहली गजल साहेब सांजे रोस 2 पारांक काजाराक एमसी करून गेला म्हणून तेच अशें आनी एका वर्सा पयलेंत तें फिक्स जालां तें आतां सुकोन काणूंक जायना तें कमिटमेंट म्हणालो सो ताणें दिल्लीं कामां बऱ्यान वयशिल्ल्यान आनी हाका कारण कितें म्हळ्यार कोंकणी नाटक सभा हातूं जनरल सेक्रेटरी जावन वावर दिवन आसा 5 वर्सां जावन वाड्याचो गुरकार एक सोशल वर्कर कम्युनिटी लिडर MBA जालां ताजें HRांत MBA करन सुमार 100 वर्सां ताणें एम्फसिसांत IT कंपनीन वावर केला 100 वर्सां इतलें बरें काम आसतना ताणें एक चॅलेंज काणून एक रिस्क काणून ताज्या ओन टॅलंटा कुशीन ताणें गमन दिवन तो एक बरो प्रोफेशनल MC जावन आसा एक्टींग करता आनी सगळ्या चटवटिकेनी इतलो बिजी आसता आनी ताच्या आवय बापायक थंयसरी ताजी तितले केअर काण घेता कित्याक म्हळ्यार फाटल्या 1-2 म्हयने पयले दोगांय तांकां इल्ली भलायकी पाड जावन हॉस्पिटलांत आसतना ताणें तांचे केअर काण गेल्ली रीत निजायकी आमी मेसवाजे आनी आयच्या तरणाट्यांक तो एक रियली रोल मॉडेल जावन आसा ताजे वयल्या ह्या अभिमानान आज हांव तांकां हें बरें भलायकी मागूंक हांगासर आयलां आनी ताजें डायनामिजम आनी ताका डिसिशन करची एक बरी कॅपेसिटी आसा आज तें कळ्ळें न्ही आज सकाळीं तो डिसायड करना हांगा पुरा रेडी आसा नातल्यार थंयसर रिस्क काणून पावस येता गी ना गी म्हणून गुत्तुना बट रायट टायमार एक रायट डिसिशन काणून हॉल चेंज करून आमकां सगळ्यांक समेस्त तांगे कम्फर्टेबल जावचें बरें केलां आनी टेन्शन फ्री जावचें बरें केलां ह्या दोगा जोड्यांक आज हांव बरें मागतना सड्डे कांय उलोवंक वचना फकत 2 गजाली कित्याक म्हळ्यार पाद्रापान शर्मा वेळार जायते बरी तुमकां मार्गदर्शन दिलां ह्या दोतोनी वेळार दिलां आनी जायत्या संदर्भार व्हंकल न्हवऱ्यांक काजार जावंक येतल्याक बरें मार्गदर्शन मेळटा पूण एक भलायकी मागतलो काले म्हण 1-2 शब्द उलयजेत खंय पूण हांवें एक सिंपल 2 गजाली एक सांगचे आज तुमी एकामेकाक तुमी गिफ्ट जावन तुमी आयल्यात तुमकां मेळ्ळां आनी आज काल हर एका ह्या वस्तूक हर एका संगतीक एक मोल आसता एक वॅल्यू आसता आनी ती वॅल्यू आमी समजून काणूंक जाय खंयचीय वस्तू आज तुमी एकामेकाक गिफ्ट जावन आसात आनी ताचें वॅल्यू खंयचेंय जावं दी आमकां आमच्या जिणेंत कळचें खाली 2 पावटी मात्र एक तें घेतना जावं मोलां की आमकां मेळटना एक आमी तें घेतना आनी दुसरें तो वॅल्यू कळचो आमी होगडायतना खंयचीय वस्तू जावं दी पळया तुमी मोलां घेतना ताजी वॅल्यू आमकां कळटा आनी दुसरें आमकां कळची फकत आमी होगडायतना
देखून आज कितें व्हॅल्यू या मोल तुमकां आज कळ्ळां तें तशेंच आसूं दी. कित्याक म्हळ्यार आज पयल्या दिसा पयले पुरा भांगारत आनी तें केदाळे भांगारत जावन आसूं दी. लोंकाड जावचें नाका, माती गावचें नाका, भांगारत जावन दी आनी केदाळाय तें तुमी होगडावचें नाका. कित्याक म्हळ्यार आज कितें तेजें तुमी मोल तुमी बांदलां, मोल घेतलां, व्हॅल्यू तुमकां कळ्ळ्या तें जिणयेच्या अखेर पर्यंत तुमचे लागीं आसूं दी. आनी दुसरी गजाल हांव चडावो जावन खंय भलायकी मागूंक गेल्यार ती एक गजाल हांव सांगतां, ती तांकां मात्र न्ही आमकां सगळ्यांक लागू जाता. कित्याक म्हळ्यार काजार जावन व्हंकल न्हवऱ्या पदें जर तर मनस्ताप येता जाल्यार तो केदाळा येवंक पुरो. जावन दी एक दिसा उपरांत, एका म्हयने, एक वर्सा या 10 वर्सां उपरांत ताका एक प्रमाण कारण आसता. यस आनी नो म्हणली 2 उतरां. यस आनी नो म्हणली 2 उतरां. एकलो दादलो केदाळा एकताश येता, बायलेन केदाळा यसत म्हणचे म्हणून, आनी बायल अशें येता ताणें यसत सांगचें म्हणून, आनी नो म्हणलें आमकां आयकूंक वचनाका. आनी हाका कारण जावन आसा EGO म्हणले 3 ते अल्फाबेट लेटर जावन आसात. इगो. जर तर आमकां यस आनी नो आमच्या काजारी जिणयेन केदाळा काणगेजे म्हणून कळ्ळें जाल्यार 100% काजार सक्सेस जाता. हे हांवें सांगचें न्ही, हे जायते काजारी जोडी ताका उदाहरण जावन आसात. तसलें उदाहरण तुमच्या जिणयेन ती तुमी काणगेया, तुमची जिणी खंडीत जावन नंदन जातली. आनी हांगासर पळया तुमचे पेरंट्स, हांगासर दोगांयचे पेरंट्स, तुमी खंय तुमी रोल मॉडेल कोणाकी सोदून वचचें म्हणून ना. अपुरबायेचे पेरंट्स आसात तिंच तुमकां रोल मॉडेल, पूण तांचे सगळें तुमी फॉलो करा रोल मॉडेल जावन. पूण भुरगीं जाताना मात्र इल्लें म्हजे वयल्यान चिंता, त्या गा भुरगीं म्हाका थंय 2 हांगा 1. ओके सिरियस काणी येता फ्लॉयड. बरें, हांगासर जमलेल्या समेस्त मालगड्याच्या नांवी, मोगाच्या मनशाच्या नांवी फ्लॉयडाक आनी डेलियाक हांव बरें मागतां. तांचें काजारी जिवीत नंदन जावं दी. जें कितें ताणें चिंतलां तें सगळें साकार जावं दी. जें कितें ती सोपणेल्यांत तें सोपान सरी समाज जावं दी. तांच्या जिणयेंत तांणी आशिल्लें तांकां सगळें मेळोवन दी. आनी आमी इतलेंच आशेंता तांकां बरेंच मेळोवन दी, सूख मेळोवन दी, संतोश मेळोवन दी, आनी लांब आवक आनी बरी भलायकी दिवं दी म्हणून मागून हांव ह्या जोड्याक तुमच्या समेस्त नांवी बरी भलायकी मागतां. चियर्स. आपल्या नांवान आनी आम्हा सर्वांच्या नांवान नव्या व्हंकले न्हवऱ्याक सोबीत उतरांनी शबीत खाजरी जिणी मागिल्ल्या खातीर वॉल्टर नंदळीके तुमकां देव बरें करूं. सांगतस तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आनी समाजाच्या नांवान वॉल्टर नंदळीके ताका हांव प्रत्येक तरान ह्या वेळा देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या एक समाजीक दायजी वर्ल्ड म्हणली एक अपूर्बायाची TV एक चॅनल फोव केल्ल्या खातीर आज संवसार भर हर एकली हे चॅनल विक्षण करतात. हर एक दीस तांची प्रोग्रामां पळोवंक आमकां आतुराय सरते आसा. आनी खंडी जावन तुमकां रुसल्या साद जाता तर 2 दायजी वर्ल्ड TVच्या ह्या येजमान्याक तुमचे तावन ताळयो हांव आशेतां. आनी आखरेक ताणें अशें सांगलें ताका ते गांव भुरगीं ते देखून फ्लॉयड आनी डेलिया तुमकांय ते गांव जायचे म्हणून त्या देखून म्हाका वॉल्टर नंदळकर मस्त बरोवसो आसा. तो एक दानी आनी तुमकां ते गांव भुरगीं जालीं जाल्यार गॅरंटी तिसऱ्या भुरग्याचो बाल्टीचो खर्च पुरा तो दिता. आनी आतां फ्लॉयड आनी डेलिया आपल्या बोगणाचो उपकारी मोनाचो काट सुटयतात आनी उतरांनी आमकां कळयतात.
मोगाच्या नो समेस्तांक देव बरी सांज दिव. एक डॉक्टर वा एक सर्जन हजारो पेशंटाचे ऑपरेशन करता. पूण ताच्या मोगाच्याचे ऑपरेशन करत असताना ताचे हात कामतात काही. आज म्हजी गजाल तेदी जाल्या. हजारो कार्यांक कार्यनिर्वाण केल्लो हांव आज म्हज्या काजारा दीस हांव इल्लो कावच येता, हांव इल्लो कामता, म्हजे हात हांगासर कांपून आसात. फाटल्या साबार तेंपात हांव न्हू, फाटल्या साबार वर्सांत हांव न्हू, फाटल्या साबार म्हयन्यांत हांव न्हू, फाटल्या साबार दिसांत हांव न्हू, राखून आसली घडी आज लागीं येवन पावल्या. खंडीत जावन न्हू हे म्हजे एकल्याचें सोपान न्ही, बगार जायत्याचें सोपान जावन आसलें. आनी ह्या पासत हांव पयल्यान पयलें अर्घ दितां धन्य देवाक आयचो बागे दीस आमकां दोगांयकी फावो केल्ल्याक आनी आमच्या दोनी कुटुंबाक फावो केल्ल्याक. वॉल्टर सरान एक उतार सांगलें डिसिजन मेकींग म्हूण सांगून. निजय की आमची काजाराची तारीख फाल्यां आसली, म्हणजे नोव्हेंबर 21 आसली. रोसाचें कार्य नोव्हेंबर 19 आसलें म्हजें, आनी ताच्या रोसाचें कार्य नोव्हेंबर 18 आसलें. फाटल्या 5 हप्त्या पयलें कारणांतर जावन आमी डेट बदलीचे पडली. 21 आसलें कार्य 20 प्रिपोन जालें आनी रोसाचें कार्य 19 आसलें 18 प्रिपोन जालें. म्हणजे म्हजो रोस काल जायचे आसलो. तुमकां गोत्त आसा कितें जालें काल? जर तर काल म्हजो रोस आसलो तर पावस आसलो सगळ्या मंगळुरांत. पोरच्या दिसा आयवीचे रोसाचें कार्य आसचें आसलें. त्या दीस बोंटवल पावस आसलो, हांगासर पावस नासलो. कितें की देवाचें निर्मोणे. खंडीत जावन आमची इश्टागत कितें आसा फाटल्या 21 मंथ्साची आमची इश्टागत. आनी ह्या फाटल्या 21 मंथ्स जावन हर एका दिसा आमकां त्या सर्गीच्या बापान राखलां, सर्गीच्या बापान आमकां सांबाळलां. आनी खंडीत जावन फाटल्या दिसांनी ताणें आमकां सांबाळलां, आमकां आदार दिला. आनी आयच्या दिसाय ताणें आमकां सांबाळलें आसा, आमकां आदार दिले आसा. देखून पयल्यान पयलें आमी दोगांय सर्गीच्या बापाक आमी अर्घां दिता आनी तांकां आमच्या काळजांत न्हू धन्य देवाक आमी दिनवास पटयता. पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी उपकार बावुरता म्हज्या मोगाच्या आवय बापायक. ल्हानतावन आज पर्यंत म्हाका कितें जाय, कितें गरजेचें आसा तें सगळें म्हाका तांणी दिलां. भरपूर मोग तांणी म्हाका दिला. आनी खंडीत जावन हांव तांकां पयल्यान पयलें आभार जावन आसा. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयवीच्या कुटुंबांत चरके भुरगे नात. आनी हांवें ऑब्जर्व केल्लें आसा, हांवें पळयलें आसा आयवीचे जायते जण काजिन्स आसात. आनी सगळे ताचे काजीन भाव ताच्या गांवांत घरा येयल्यार आयवीची मम्मी तिच्या पुता भुरी तांणी पळोवन चाललें. आनी फाटल्या 21 मंथ्स जावन म्हाका तिणें तिच्या पुता भुरी म्हाका तिणें पळयलां आसा. आनी तुमच्या घरांत कितें उणो आसलें का पुताचो जागो आनी खंडीत जावन हांव भरती करता म्हणलो बरो वस्तू हांव तुमकां दितां. हांव सस्नीक विशय मागता. म्हज्या आबा आसो, म्हज्या जल्मांत हांव 7 वर्सां म्हाका ताणें मोग दिवन म्हाका वाडयलां. खंडीत जावन आज ह्या म्हज्या पावंड्यार हांव आसा तर जाल्यार खंडीत जावन ताचें बेसांव आसा मोगाचें न्हू. खंडीत जावन हांव आजुनूय आमच्या त्या बोवारी गेल्यार आमी ते जप्पू मार्केट स्टेशन गेल्यार फ्लॉयड म्हूण कोणी सांगिनात, फ्रँकी म्हणून मागीर म्हूण कोणी सांगात, बगार सिला प्रभू ना पुल्ली म्हणटात आजुनूय. आनी खंडीत जावन तांणी तें केल्लें नांव कितें आसा, खंडीत जावन तें आज म्हाका आदार जाल्लें आसा. पूण हांवें म्हज्या मांयक हांवें पळोवना, म्हणजे पप्पाच्या मम्मीक हांवें पळोवना. तिसरें हांवें उदास काडटा. तशेंच म्हज्या मम्मीची मम्मी तेरेजा डिसोजा, तिसरें हांवें उदास काडटा. खंडीत जावन तिणें म्हाका भरपूर मोग दिला, म्हाका सहकार दिला. तशेंच हांव उदास काडटा. हांवें सदांच सांगचें म्हाका तेगा जाणा मायो म्हणून सांगून. एक मम्मीची मम्मी तर, एक पप्पाची मम्मी तर, आनी एक माय देवादीन बेसी आंटी.
म्हजी मम्मी जावं दी मम्मीची बहीण जावं दी ल्हानतावन तांच्या घरा वाडल्ली आनी कंडीस जावन म्हाकाय थंयसर तिने व्हडली मायसो स्थान दिला आनी मोग दिला तिचो आमी उडास काडटा आनी तिका आमी सस्नीक विशय मागता फाटल्या दिसांनी मे आतावन आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत एका वयर अनवरां सुरूचे अनवरां आयलें मेच्या 27 तारखेर आमच्याच घरा आमच्याच कुटुंबाचो आमच्याच मोगाचो म्हजो बापू देवादीन जालो ताका आमी सस्नीक विशय मागता आनी ताचोय आमी आज उडास काडटा आनी प्रत्येक जावन हांव एकलोच पूत जाल्ल्या वरी म्हाका भयणीचो मोग म्हाका तितलो मेळना तरी हांगासर डेनिशा आसा ताणें म्हाका ताच्या भयणीचो मोग ताणें म्हाका दिल्लो आसा तुकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा काळजांतल्या गुंड्या येता तुका हांव आभार मानता तशेंच फाटल्या 2-3 दिसांनी सोशल मिडियांत मस्तू विशय व्हायरल जावन आसात म्हज्या रोसाच्या कार्या विशयांत आनी त्या दीस रोसाक बसयल्ले देडयो हांवें भायर तावन मोळा काडले न्ही बगार म्हजेच भयणी हांव एकलो पूत जाल्ल्यान तांणी म्हाका भयण्याचो मोग दिला म्हज्या काजीन भवानी तांणी म्हाका भावाचो मोग दिला देखून त्या कारणा खातीर भयणीच्या स्थानार थंयसर देडयो बसयल्ले आनी थंयसर भावाच्या स्थानार थंयसर देडे बसयल्ले तुमकां थंयसर सोशल मिडियांत कमेंट करूंक बारी सुलभ मोगाचें पूण एका व्यक्तीची बोगना एका भाऊ भयणीची बोगना कितें आसात तें कोणाक तो मोग मेळना कोण तो मोग तो अनुभव करता तांकां मात कळीत मोगाचें न्हू देखून हांव हर एक म्हज्या कजिन्सांक हांव आभार मानता आनी तांचो आमी दोगांय जाणां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आवयच्या स्थानार रावन मम्मीची आनी एक भयण आसा मेर्सिन आंटी आमी तिका मोगान येवजन आंटी म्हणचें तिणें म्हाका भरपूर मोग दिला तिणें म्हाका सहकार दिला आनी तिचे दू हँड्रिया कितें आसा हर एक म्हज्या काजराच्या तयारेन जावं दी हर एका संगतीन तें म्हाका आदार दिता देखून तुकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा तुजें सपन कितें आसा एक डॉक्टर जावचें MBBS तुवें शिकचें तें कंडीस जावन जारी हें मागणें जावन आसा तशेंच म्हजी पोदोर्न आनी मोदोर्न हांव सांगता म्हाका दोगां जाणां पोदोर्न मोदोर्न एक मनेस्त मार्सेल डिसोज आनी मनेस्तीन आयरीन डिसोजा थंयसर आसात पूण म्हाका वॉल दिता आसतना ती मुंबयंत वावरांत आसली पूण त्या दीस म्हज्या पोदोर मोदीच्या स्थानार रावुल्ले पूण अजुनूय सदांच आमकां सांगत दिले म्हाका सांगत दिले जावन आसात म्हजो आनी एक मोगाचो अंकल म्हजो माम तोय म्हाका पोदोर्ने संगीत लेगीत म्हाका ताणें आदार दिलो आसा मनेस्त डेविड डिसोजा आनी मनेस्त शीला डिसोजा तुमकां दोगांयकी मार्सेल अंकल आयरीन आंटी डेविड अंकल शीला आंटी तुमकां हांव काळजांत आभार मानता तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हज्या पप्पाची भयणी आसात पप्पाची भावजी आसात हर एकल्यांक हांव काळजांत अर्गां दिता तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच मम्मीची भयणी आसात मम्मीचे आनी 2 जाण भाव आसात आनी सगळ्या कुटुंबाक हांव काळजांत आभार मानता तशेंच देव बरें करूं म्हणटा जायत्यांक कळीत आसा फाटल्या थोड्या वर्सांनी म्हजे कॉलेजीचे फ्रेंड्स कोणी मेळ्ळे तर तांणी सांगचें आसलें हेंचे ना फ्लॉयड MC मालपेना आय दाल पात्र तिचे मारे क्लास आय हित सायलेंट इत्ते उंबे इंचे MC आय म्हणून आनी ते तुमकांय गोत्त आसा कुटुंबाच्यांक गोत्त आसा आमच्या सजारांक गोत्त आसा इश्ट मित्रांक गोत्त आसा सायलेंट आसलो भुरगो आज एक कार्यनिर्वाहक जाला एक MC जाला एक नट जाला एक नावाडीक व्यक्ती जाला तर ताच्या फाटल्यान जायते जाण आसात म्हजो प्रथम गुरू आसा मनेस्त जॉन एम्पर मनोर ह्या मनेस्तान एक सादो व्यक्ती कितें आसलो हांव म्हाका ताणें टर्निंग पॉयंट दिल्ले आसा आनी एका वेदीचेर हजारां लोकां मुखार उबे रावन उलोवची शक्ती ताणें म्हाका दिल्ली आसा देखून ताचो हांव उपकार बावडटा तशेंच देव बरें करूं म्हणटा मनेस्त वॉल्टर नंदलिके 2016 इसव्यांत तांणी म्हजी इंटरव्यू काडली दायजीवल टीव्हीचेर इंटरव्यू जावन लायव्ह प्रोग्राम ते आमी भायर येता आसतना तांणी एक उतार सांगलें आसा तें अजून तांकां उडास आसा म्हाका उडास आसा तूं भयंकर मनीस सायबा फर्स्ट बॉलांत तुवें 6 मारलें म्हणून
इंटरव्ह्यूज आणि भायर येत असताना एस्तेर नरोनाच्या आवयचे फोन आयले ताका आणि तांणी सांगिल्लें आसा ह्या भुरग्याक सोफिया फिल्मांत एक रोल आसा म्हणून सांगून आणि थंयसर म्हजी आनीक गोंडी स्टार्ट जाली थंय हांव फिल्म शेताक आयलो आणि थंयसर म्हाका सांगात दिल्लो आसा म्हाका पाठिंबो दिल्लो आसा भोव फामाद निर्देशक बॉलिवूड भोजपुरी कोंकणींत सैते नांव केल्लो मनीस हॅरी फर्नांडीस मुंबय ते म्हाका हर एका संगतीन ताणें म्हाका साथ दिला प्रत्येक जावन फिल्म क्षेत्रांत ताणें म्हाका आदर दिला आनी ताच्या सगळ्या पंगडाक हांव आभार मानता तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी हर एका म्हज्या स्टेपांत हर एका म्हज्या वाडावळेंत म्हाका कारण जाल्लो आसा मनीस वॉल्टर नंदलिके जर तर हांव एक कार्यनिर्वहण जावन उपरांत एक नट जावन ताच्या उपरांत एक टीव्ही निरोपक जाला तर जाल्यार हर एका म्हज्या स्टेप्सांत आदार दिले जावन आसात मनीस वॉल्टर नंदलिके तांचो तांच्या कुटुंबाचो हांव आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा फाटल्या साबार वर्सांनी म्हजे सांगता आनी एक व्यक्ती आसा म्हाका सदांच पाठिंबो दिवचो म्हाका सगळ्यात सांगात दिवचो आनी हांवें कितेंय करतना म्हाका ती तो जावन आसा मनीस जेरी बॉन्देल आनी मनीस लिनेट कॅस्त्रिनो ही दोगां जाणां म्हाका सदांच हर एक दीस म्हाका फोन करतात कितें हांवें करीचे कशें हांवें मुखार वचचें हर एक संगती ती म्हाका सांगून दितात देखून जेरी बाब तुमचे पंगड आसा विश्वराणी पंगड तांचो हांव आभार मानता आनी प्रत्येक जावन लिनेट बाय हांगासर तिका दुसरें वावर आसलें ती हांगासर रेस्पेराक आयली पूण हांगासर तिका कार्याक येवंक सादी जालें ना तशें आमी उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा फाटल्या 6 म्हयन्यांनी मम्मी लगभग 3 म्हयने एडमीट जाल्ली ताचे उपरांत पप्पा एडमीट जालो आनी त्या संदर्भार म्हणजे दोनी कुटुंबाच्यांनी म्हणजे पप्पाच्या कुटुंबाच्यांनी मम्मीच्या कुटुंबाच्यांनी मात्र न्ही प्रत्येक जावन आयवीन आनी आयवीच्या घरच्यांनी म्हाका भरपूर सहकार दिला देखून तांचो हांव काळजांत हांव अर्गां दिता तांकां हांव काळजांत हांव आभार मानता तशेंच आमचे खातीर प्रत्येक जावन मम्मीच्या भलायके खातीर पप्पाच्या भलायके खातीर म्हज्या फुडारा खातीर जायत्यांनी मागिल्लें आसा तांतल्या पैकी उडबिचो गोवळी बाप माणदिक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो तांचो हांव काळजांत हांव मनपूर्वकी उपकार बोडटा कित्याक ताणें हर एक पाटी मम्मीचे भलायके विशयी जावं दी पप्पाच्या भलायके विशयी जावं दी म्हज्या फुडारा विशयी ताणें हर एक पाटी फोन करून विचारचें आसलें आनी देखून तांचो आमी उपकार बावडटा हांगासर म्हजो अंकल आसा मनीस मार्सेल डिसोजा तांणी सांगतात आसचें हर एक दीस देखून कितें आसता ताणें हर एक पाटी फोन करून विचारचें आसलें मम्मीचे भलायके विशयी जावं दी देखून हांव तांचो उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचो मंगलोरचो गोवली बाप म्हज्या कस्तांत हांव आसतना ताणें म्हाका सांगात दिला आनी ताणें म्हजे पासून प्रत्येक ताणें मागिल्लें आसा माणदिक दोतोर पिटर पाऊल सेल्डाना तांचोय हांव उपकार बावडटा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आयच्या दिसा मिसाचे बलिदान तशेंच आमचे रेस्पेर केल्ल्या मंगलोरचो आदलो गोवळी बाप माणदिक दोतोर लुईस पाऊल सोज हांव पयले इस्कॉलाक जॉयन जातना तो काश्या विगार जावन आसलो ताणें म्हाका सीट करून दिल्ली आनी कंडीस जावन आमच्या कुटुंबाक तो बावूल आशिल्लो आनी तेच मोगान आज ते आमच्या कार्याक हजर आसले देखून तांकां हांव आभार मानता तांचो हांव मनपूर्वकी उपकार बावडटा हर एका व्यक्ती ते एक सलवणी म्हूण येता जल्मात हांव न्हू म्हाका सलवणी म्हूण नातली हांव वयर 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 गेलो पूण थोड्या वर्सां पयलें हांव सलवालो पूण ती सलवणी हांवें जीक जावन हांवें कान गेल्लें हांव पडलो व्यक्ती देरान उठलो आनी हांव मुखारसून गेलो वॉल्टर सरान हर एक फावटी म्हाका सांगचें आसा लोक होगळसिता वय पूण टिका करतले व्यक्ती जाय आज जर हांव ह्या पावंड्याक हांव पावला तर जाल्यार म्हाका होगळसिल्ल्या मनशांचे की सर म्हजी टिका केल्ले मनीस म्हाका सर आसात आनी तांकां हांव पयल्यान पयलें हांव सॅल्यूट म्हणटा वॉल्टर सराक गोत्त आसा येस तांणी म्हाका सांगिल्लें आसा कोण तुजी टिका करता तांकां तुवें पयलें सॅल्यूट मारचें म्हूण सांगून देखून तांचे वरवीं आज हांव ह्या पावंड्याक पावलां देखून तांकां हांव पयल्यान पयलें तुमकां मान बगयता कित्याक तुमचे वरवीं हांव ह्या पावंड्याक पावलां आनी त्या वेळार हांव सलवल्या वेळार हांव म्हाका देरान म्हाका उठयलें आसा कलमाडी फ्रिगेजीचो आदलो विगार बाप प्रस्तुत आत्तूर बेसिलिकाचो रेक्टर म्हणत की बाप आल्बर्ट सोस ताणें आज आमच्या कार्याक येजे आसलें
पूण कालच्या दिसा ताची आवय देवादीन जाली आज ताची मरणाची रीत आसली त्या खातीर ताका येवंक जालें ना ताच्या आवयक हांव ससनाचो विशय मागता आनी तांकां हांव आभार मानता तांचो हांव आमी दोगांय लगभग आमी 3-4 फावटी तांची आमी भेट केल्ली तांणी आमकां धैर्य दिल्लें आसा तांणी आमकां आदार दिल्ले आसा देखून तांकां हांव काळजांतून आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा हांव आयच्या दिसाचो अपुरबायचो प्रसंग दिल्ल्या अपुरबायचो शर्माव दिल्ल्या आमच्या रिलिजियस मेळाचो विगार जराल माणदिक बाप पॉल मेल्विन डिसोजा कापुचिन तांचो हांव उपकार बावडटा सदांच ते आमकां सगां दितात आमकां ते आदार दितात आज आमकां आमच्या रेस्पेरांत सांगात दिले आसात याजक बाप आमचो काश्याचो विकार बाप माणदिक बाप एरिक क्रास्ता पेरमानूर फ्रिगेचे विकार बाप आदले लॉरेटोचे विकार बाप आनी म्हजे मोगाचे आप्त मित्र ते माणदिक बाप सिप्रियन पिंटो माणदिक बाप जराल लोबो माणदिक बाप जॉन बॉस्को मेंडोन्सा माणदिक बाप मॅक्सिम डिसोजा माणदिक बाप रतन अल्मेडा आनी माणदिक बाप मॅक्सिम मिस्कित हांचो सर्वांचो आमी मनपूर्वकी उपकार बावडटा तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी आज सोनवार जाल्ल्यान जायत्या विगार बापांक आमच्या कार्याक वा रेस्पराक येवंक 7 दीस जाले ना पूण तांणी हर एकल्यांनी आमचे पासून तांणी मागणे बसयले आसा तांकां हांव हर एकल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा खंडीत जावन आमचें आयचें कार्य लायव्ह ते पळयतात देखून खंडीत जावन तांचें बेसांव आमचेर आसा म्हूण हांव बरो वचतां हांव आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा म्हजे कलिग्स हांव एम्फसीस संस्थेंत हांव वावर करतना जायते म्हाका सांगात दिल्ले आसा आनी आज ते थोडे आसात हांगासर तांचो म्हज्या क्लासमेट्सांचो प्रत्येक जावन फादर म्हणल्यार ताच्या स्टाफाचो सिब्बंदीचो फाटल्या लगभग 7 म्हयने जावन आमची आयवी फादर म्हणल्यार संस्थेंत वावर करना आसा तांचो हांव उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा तांच्या सर्व सिब्बंदीचो आनी प्रत्येक जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा डॉक्टर जोवर लोबो आज जर तर म्हजो पप्पा जर तर आज आमचे मुखार आसा तर जाल्यार ताका कारण म्हणदी डॉक्टर जोवर लोबो आनी मम्मी आज जर तर आमचे मदें आसा तर ताका कारण डॉक्टर आनंद केटीत तांणी बरेंकन ट्रिटमेंट करून आज म्हज्या पप्पाक जावं दी मम्मीक जावं दी तांणी नॉर्मल केल्लें आसा आनी ताच्या फाटल्यान सिस्टर रिटा मोंतेरो तिणें अजूनय मम्मी हुशार नासतना जावं दी पप्पा हुशार नासल्या वेळार आज समेत आमचे घरा येवन पप्पाक तिणें ट्रिटमेंट दिल्लें आसा मम्मीक ती ट्रिटमेंट दिता देखून तिचोय हांव उपकार बावडटां देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे कुटुंब आसा आमी पुरो दैजंत प्रवीण आसा मुसन आसात देखून सगळ्या आमच्या दैज कुटुंबांक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमचो सपोर्ट म्हाका अजुनूय आसा आनी मुखार आसतलो म्हणलो बरो असो म्हाका आसा तशेंच सगळे माणसोबनाचे कुटुंब आसा एरिक बाब आसा जॉयस बाय आसा आनी एरिक बाब आनी आयवी हप्त्यान 3 फावटी मेळटात येस हप्त्यान 2-3 फावटी मेळटात डायलिसिसाक तो आयवी सरशीन येता हप्त्यान 3 फावटी देखून म्हाका पयलें म्हाका एक नट जावन म्हाका परिवर्तन केल्लें आसा माणसोबान ह्या संस्थ्यान माणसोबानाच्या त्या कलांगणाच्या वेदीर देखून तांचो हांव उपकार बावडटां तांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे कोंकणी नाटक सभेची व्हडली टीम आसा आमच्या कोंकणी नाटक सभेंत लगभग 300 जाणां मेंबर संदे आसात तशेंच हांगासर जायते संदे ते आज हांगासर हजर आसात तांचो हांव उपकार बावडटां देव बरें करूं म्हणटा आमची फिरगस घरां आसात काश्य फिरगेची आमच्या म्हाका मोगाची आनी प्रत्येक जाण वाड्या घरां म्हजी मोगाची आमी म्हणजे म्हाका दिसता 2 वाड्या म्हणून सांगून पयलीं आमचो व्हडलो वाडो आसलो 60 कुटुंबां आसली उपरांत डिवायड जालो तो वाडो पूण अजुनूय आमी एकाच वाड्या वरी आमी आसा देखून तांचो हांव सुमेज तांचो उपकार बावडटां तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका म्हज्या एमसी फिल्डांत सांगात दिल्ले जायते कार्यनिर्वाहक आज आमच्या कार्यांत आसात मुसन आसात कोणाचेच नांव हांकां एकल्याचें हांव नांव काडटां तो जावन आसा म्हज्या भावा बरी म्हाका सांगात दिवचो हर एका म्हज्या एमसी कार्यान म्हाका पाठिंबो दिवचो हर एका संगतींनी म्हाका आदार दिवचो तो जावन आसा एमसी कुटुंबा पैकी म्हज्या काळजाक बारी लागशिल्लो मनीस प्रितम नोरणा आजय ताच्या भावाचें कार्य म्हूण तो थंयसर मुखेलपणान घेता परचे रस्त्याच्या कार्याक जावं दी एंगेजमेंट कार्याक जावं दी आनी ताका आज कार्य आसल्यार म्हजे खातीर आनी आमचे खातीर ताणें तें कार्य सोडून तो आमचे मदें आसा देखून प्रितम तुका देव बरें करूं तशेंच तुका हांव आभार मानता आनी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आज म्हाका देडे जावन सांगात दिवन आसात म्हाका माटीन म्हजो इश्ट वय ताच्या की व्हरतो म्हजो भाव बरी ताणें म्हाका सांगात दिलो आसा आनी तो म्हजो फॅमिलीक आनी म्हज्या कुटुंबाक बारी लागशिल्लो देखून मार्टीन आनी मेलवेल तुमकां दोगांयकी देव बरें करूं देदेव जावन आसात तांकां आमी
देव बरें करूं म्हणटा तशेंच टीम विश्वराणी हांगासर आसा जेरी बाबाची टीम मानेस उर्बन आनी विल्फी तांचे पंगड आसा आनी प्रत्येक जावन अनेक पंगड आसा आमचे फेसबुक लायव्ह जाता हर एक आयताराचे आनी टीम युनिवर्सल मेलोडीज आनी त्या सगळ्या पंगडाक हांव आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या आयच्या कार्यांत आमचे कार्य सोबाचे तर जायत्यांनी आमकां सांगात दिलो आसा विदीन अ शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम हें कार्य प्लॅन जाल्लें सैरीक जाल्ली वय मस्त तें पयलें पूण आयचें कार्य प्लॅन जाल्लें कितें आसा व्हेरी शॉर्ट ऑफ स्पॅनान फाटल्या एका म्हयन्या 1.5 म्हयन्या पयलें डेट प्रफिक्स जाल्ली आयचे तुमी केक वायनाचे ग्लास तुमी पळयले तशेंच कोट फ्लावर्स आनी देडीचें नेसाप होकलेचें नेसाप कशें जालां बरें जालां आनी हाच्या फाटल्यान प्रत्येक जावन मिनत गेल्ली आसा प्रत्येक जावन आमच्याच कार्याक खातीर म्हूण सांगून दीस रात एकल्यान आनी त्याच्या कुटुंबान आमकां वावुरले आसात शमी फेर्नांडीस आनी तेचो पती आसा सुनील फेर्नांडीस ह्या ब्रायडल एलिगन्स संस्थेचे देखून तांकां हांव मानपाक घेता तेचे धूव आसा निकू म्हज्या मोगाचें देखून तांणी प्रत्येक जावन तांणी आयच्या दिसा खातीर स्पेशली आनी वर्ल्ड सर खातीर स्पेशल तांणी ग्लास डिझायन केल्लो आसा तांचे लागीं आसा देखून तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आयचें केटरिंग मनेस लॅन्सियप थंयसर आसा हें केटरिंग हाचे सगळे सिब्बंदी आमी एकाच कुटुंबा बरी आसा खंयचे आज जाल्यार तुमी ऑब्जर्व करीत आमच्या कुटुंबा बरी आमी आसा आनी लॅन्सियप 1999 तावन हांव एलोशे शिकता आसतना त्या दीस सावन म्हाका पप्स दितलो तो थंयसर पप्स आनी कांय गांवक प्रास आनी तुमी विचारलें त्या वेळाची आमची वळख त्या तशें सगळ्या आमच्या केटरिंगाच्या सिब्बंदीक प्रत्येक जावन लॅन्स लोबोकूत हांव आभार मानता तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आयचे बँड म्हज्या काळजाक लक्षिल्ले आसले बऱ्यांतले बरे कोंकणींतले आर्टिस्ट कोंकणींतले कलाकार आयच्या संगीत पंगडांत आसात त्या विशयान मागीर मानवबाब सांगतलो तुमकां देखून तांकांय हांव उपकार बावडटा तांचो हांव हर एकल्याचो देव बरें करूं म्हणटा राजेश राजेंद्र ट्रम्पेटर आसा प्रज्वल फ्रोंटेरो मागीर लिडर आसा रोशन बेळा आनी बास गिटार आसा विजय नोरोना आनी संगीतकार जावन आसात आमचो रॉबिन सिक्वेरा आनी झिनाबाई तशेंच फोटो आनी व्हिडिओ केले आमचे मोगाचे आसा तुमच्या स्मेस तांकां हांव काळजांतून आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रत्येक जावन रोज एरेंजर्स अरुण वो मंजूर कालच्या दिसा तांणी सी बँकवेटांत काजराची तयारी तांणी आराम केली स्टेज घालून तांणी आराम केली चेरां तांणी सेट केली पूण पावस येवन सगळें टिशनेशन जालें ताचे उपरांत आज सकाळीं सगळें थंयसर केल्लें सेटिंग्स तें सगळें हांगासर शिफ्ट करीत जाल्लें 11 वरार हें हॉल बूक केल्लें आनी 11 वरां उपरांत आमची तयारी स्टार्ट केल्ली आनी अरुणाक कंडीस जावन ताल्यांचो आवाज फावो मोगाचेर म्हणजे जायतें टेन्शन ताणें पयस केल्लें आसा अरुणान देखून अरुणाक देव बरें करूं म्हणटा आयचें कार्य संवसारभर म्हजे मोगाचे पळयतात ताचें लायव्ह स्ट्रिमींग केल्लें आसा मानेस नारायण आनी ताचो पंगड तांचोय आमी उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आवाज आनी उजवाड तांणी थंयसर सी बँकवेटान तयारी केली लायटिंग केल्लें ड्रेस घाल्लें मागीर उपरांत सावंड सिस्टम पुरा अरेंज केलें देखून तांणी अखेरेचे घडीक तांणी हांगासर शिफ्ट जायचे पडलें लोबो एरेंजर्स लोबोस प्रो सावंड्स असो मुखेली आसा मानेस जेसन तसो हांव उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा रोसाक 2 जाण जोकर्स आसले कशें आसले येस कंडीस जावन रोसाचें कार्य सगळें कार्य तांणी वयर घालां आनी तांणी त्या कार्याची सोबाय दोडती केल्ली आसा देखून ते म्हजे काळजांत लागशिल्ले 2 जाण आवत मित्र ताचें नांव हांव उल्लेख करना पूण ते म्हज्या काळजांत आसात देखून तांकां हांव आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा आनी रोसाक तशेंच आमच्या एंगेजमेंट कार्याक आनी सकट आमच्या कार्याक सांगात दिल्ल्या प्रत्येक जावन जूड म्हज्या काळजाक लागशिल्लो तोय म्हजो भाव म्हणून हांव सांगता तो एंगेजमेंटाक आसलो उपरांत रोसाच्या कार्याक अनिल मेस्त्री आसलो उपरांत आज म्हज्या मोगाचो मानव बोंटवल मानवक आनी म्हाका एकच प्राय MC शेतांत हांव जल्मोनच्या 3 दिसां पयलीं ताणें MC करूंक स्टार्ट केल्लें आनी आज म्हज्या काजराच्या कार्यांत तो आसा देखून मानव तुका देव बरें करूं आनी भायर आनी रोसाक एक ब्रास बँड आसलें कशें आहलें ब्रास बँड
कनिजान बरें आसलें आनी तांतले तेग जण कलाकार म्हज्या पप्पाच्या रोसाक 1987 आसले सिल्वर बँड हरियाबाचे आनी अजूनय तांतले तेग कलाकार तांणी सांगात दिलो आसा आमच्या बँडांत आनी म्हज्या काळजाक बारी लागशिल्ले सगळे जॉय स्टार बँडाचो पंगड तांचे हांव उपकार बावुरता देव बरें करूं म्हणटा लांब जालें म्हण चिंता पूण कोणांकी कोणाचें नांवां चुकून गेलां तर देखून म्हाका माफ करा म्हाका बक्षिया आनी तुमकां सुमेस्तांक आयच्या कार्याक हजर जाल्ल्याक आमचो संतोष दर्तो केल्ल्याक आमकां सांगात दिल्ल्याक तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं आमचे मदीं आसात आमचो म्हज्या मोगाचो मनेस्त आयवन डिसोजा आमचो मेयर आसा प्रेमनाथ शेट्टी ल्हानपण आमची वळख देखून जायते आमचे आप्त मित्र सुमेस्तांक काळजांत तावन देव बरें करूं प्रेमनाथ सर नमस्कार थँक्स बत्तीनेक येस ओके देव बरें करूं आई बी कांय उलोवंक आसा गे येस म्हजें जालें सरावत कालें करता सीन ताका मायक दिवचें ताणें मागीर म्हाका पास करचें आज ताका हांव मायक दितां देव बरें करूं सुमेस्तांक सक्कड तो उलयलो सो हांव 2 उतरां 2 वाक्य हांव उलयतां आज हांगासर सक्कड आमच्या आनी आमच्या कुटुंबाच्या उलोवण्याक पळो दिवन मोगान तुमी आयिल्ल्यात इतल्या व्हड्या संख्यान तुमी आयिल्ल्यात तुमकां सक्कडांक देव बरें करूं एकाच उतरान देव बरें करूं खंडीत जावन ती दोगांय उलयत आसतना आमकां आनीकय आयकवे अशें बोगलें कोणाकच तुमचें उलोवणें चड म्हूण बोगोवना आनी म्हाका ती उलयत आसतना अशें बोगलें की फ्लॉयडान ताच्या काळजा मोतीचें बागेल उक्तें गेलें आनी काळजा मना भितर कितें आसा तें पुसून आमकां सांगलें आनी ताकाच एका रितीचें समाधान ताणें जोडून घेतलें म्हणजे कांयच दुबाव ना त्या देखून ताच्या उदार मनाक ताच्या उपकारी मनाक डेलियाक आनी ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं पयल्याच हांगासर विनंती केल्ल्या खातीर आमच्या मंगळूर महानगरपालिकेच्या मेयराक तशेंच आमच्या आदल्या MLCक हांगासर एक अवकाश कर दिता ओकले नवऱ्यांक उल्हास पटोवंक एक पद आसा आनी त्या पदांतलीं उतरां अशीं आसात हजार फुलां मोदे विंचलेमा हांवें तुका तूं जावन आसाय म्हणून सुगंध बरीत तुंगो मानीक वर्ती कानीक डेलियाची वळख जाल्या उपरांत फ्लॉयड डेलिया लागीं केदाळ रे हें पद गायन करतालो खंय आनी गायन करता आसतना फ्लॉयडाक अशें भोगलें गे हें पद कोणें पळय घडयल्लें त्याच व्यक्ती द्वारे आपणाच्या काजारा दीस हें पद गावंक सांगत जाय म्हणून आनी आयच्या दिसा फ्लॉयडाची आशा सुफळ जाल्या आनी हें पद घडयल्लो व्यक्ती आज आमचे सोय आसा आनी ह्या पदाचो घडणार जावन आसा मोगाची लारां ख्यातेचो
मनेस्त विन्सेंट फर्नांडीस कासिया वेदीचेर आसा आनी आतां हें पद तो गायता आनी त्या पदाक डेलिया फ्लॉयड नाच करतात. Aza fulamode winslema aventuka tu zauna sa sugandh bari tu gomani ordi kani dewan diloli so bonchivi Aza fulamode winslema aventuka zauna sa mujhe mani Dolyani dekta moga udan muzo subi tuja tamsha kontani swagadila mokorum tuzo asa gulamode winslema aventuka tu zauna sugandh bari tunggong mani ordi khani dewan diloli so bonchivi Aza fulamode winslema aventuka tun zauna sa mujhe mani Motim muja sedang stupa Ponti kuncatya bremeranso Pate lambat tunte niskelku Au zatolo mali tuzo Azan ulamode winslema aventuka zauna sa sugandh bari tunggong mani ordi khani dewan diloli so bonchivi Aza ulamode winslema aventuka tun zauna sa mujhe mani na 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 Thank you.
शा कितलो बरो जालो न्ही नाच म्हाका परत नेटी ताळी दी हांव बघता सो सदर करता आयच्या कार्याचे ग्रँड मार्च आनी ते मोठवें करता त्या देखून सक्कट जोड्यांक आपण दिता वेगळी येवचे ग्रँड मार्चाक मेळचे सो देखून तुर्तान बसकेतान उडचे देड्या देडीच्या पाटल्यान जोड्यान रावून या ग्रँड मार्चाक ऐतें जावचे जायती जोडी आहात पण कितले विकी येता तितले बरे फ्रॉयड आणि डेलियन हेने तेणे पळोवनच्या पयलेच आमी तांकां सांगत दिली बरे ग्रँड मार्चाचे संगीत दितात band FLC. Oh, when the sing, oh, marching in. Oh, when the sing go marching in. Lord, I want to be in that number. When the sing go marching in. When the band begins to play. Oh, when the band begins to play. Lord, I want to be in that number. When the band begins to play, she'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain when she comes. Singing high, high, hippie, hippie, high. Singing high, high, hippie, hippie, high. Singing high, high, hippie, hippie, high, hippie, hippie, high, hippie, hippie, high. Lord, को मैं यहाँ दीवाने और प्यार नहीं मिलता आँखों में किसी की वफा इकरार नहीं मिलता लौह को मैं यहाँ दिलवाने और प्यार नहीं मिलता आँखों में किसी की वफा इकरार नहीं मिलता आणि आता तुमच्या पार्टनराकान येवचे आणि दुसऱ्या पदा सांगता तुम्ही तुमचो नाच सदर करचो ओट बँड FLC. Mugana son more Jibitsuki kore Shitol kaiche ware Kalsatasta ure Boria moga supo
कुणी गेली उडोन बेस्ते पळतात बुडोन निर्मोन आयले घडोन उदकाचे मारून उगडले मोगाचे मोगाचो गोड्या पळचिना सोबा फुलांचो बहितात भार मोगांनी बहितारा मोगाचो काळजांत तसोच बुरो तो महान मोगान बुडला गाळी लागून दोळ्याचे लीस मोग तुजो केला नीस जाया बुरो फेरी देव बरें करूं बसका स्वीकार करा होकल नवरो देडो देडी दायकन वेदिकेया आणि आता होकले नवऱ्याच्या आशेप्रमाणे तुर्तान हांगासर आसलेल्या सक्कड अवंकारी चलयांक तरणाट्या चलयांक हांव मुखार आपयता एक खुशेची गजाल कितें उपरांत सांगता त्या देखून बेग्गी मुखार येवचें आमचे देडये जॉयन जावन दिले येस बूक कोतेन दवरा देडयो हांगासर या कळीत तुमकां आसा मुख्य असो तो बाग उडोवचो बाग त्या देखून मुखार येवचें हांगा जाल्लें पुरो जाणां काजार जाल्लीं सो तुर्तान फुडें सरा गळाई करनासतना इतलीं जाणां भावनांत थोडीशीं जाणां आसात सो ओके आणि पुरो एक एकलीन सवकास उठून येताना वरां मस्त उतरतात पण अकरेस एक उलो दिता प्रत्याग येया येया अशें म्हणना दया कर या डेलिया खुशी जाता फ्लॉयडा खुशी जाता तुम्ही आयल्यात आता एज कितली जाता येवयेत 18, 19, 20 प्लस खंयचे येवयेत बरें सो हांगासर फ्लॉयड आणि डेलिया मोदेगात असतात तांच्या बोवारी तुम्ही मूव जावचे सो आशा इतलीच विशेष करून डेलियाची ताका बरो नवरो मेळ्ळे बरे तुमकांय तुमच्या फुडारांत बरो फोव जावन दी म्हणून ते तुमकां बरें आशेवंक आशेता त्या देखून फुडें सरचे तुम्ही थंयसर म्युजीक प्ले जातना ह्या होकल्याच्या बोवारी मूव जावचे तिके सर्कल तिके व्हडलें करता तिके सर्कल व्हडलें करता मूव जाया आणि ती बुक उडयत आसतना तुम्ही अलर्ट आसाचे मुखार वचून धांवून कसोय तुम्ही जरी येता सर्कल ब्रेक करनाकात
आयिल्ल्या पैकी लक्की सली लक्की तरणाटे कोण म्हणले आमी जाणा जावया ये तुझे नाव कितें मुझे नाव सीमा शैनल डिसोजा कालेंकर नसाय मुझे ग्रेजुएशन गांव खंय कुंबळा कोणाक मोगाच्यान तूं म्हळ्यार फ्लॉयड पार्टीचे ओके फ्लॉयड ताका अंकल जाता बरें आयच्या कार्यान तूं लक्की सली जावन आसाय आनी नॉर्मली म्हणटा ते कोणाक हो बुक्को मेळटा ताचे इमिडिएट विग्गी काजार आसता म्हणून ओके सो आतां एक गजाल आजकाल एक बरें काजार एक 50 जाणांक आपोवन सुदारसूंक जाता ओके सो डिग्री जाल्या घरा उलोव्यात मोन करियेत आनी तुज्या भांगाराचो पुरा खर्च डेली आनी फ्लॉयड पळयतात यस सो सीमाक आनी भाग घेतल्या सगळ्यांक एक पडे जोरदार ताळयांचो आवाज दिवन तांचो उपकार बोडया तुमकां सगळ्यांक बरो फुडार मागता बरें जावं फुडली सेरेमनी साड्याची आपले हांव मोगान हांगासर आपण दिता नवऱ्याच्या कजन भयणीक एंड्रिया डिसूजा दायकन फुडें येवचे व्हंकलेक साड्या कुटोवचे ताच्या नंतर दोन्ही कुटुंबाच्यो स्त्रियो सांगाता मेळोवन कितल्या वेगीन जाता तितल्या वेगीन व्हंकलेक साडो न्हेसोवन हांगासर पाठी आपण हाडा आनी तुमी येता वरेक आमी सगळीं हांगासर राखून आसता कार्य वेळार आखेर जावची लक्षणां आमकां दिसतात खंडीत जावन असो सांगात कार्याच्या अखेर पर्यंत आमी तुमचे तावनो आशेता होकाल सडोन येसून येता वरेग आमी मोगान ह्या कार्याक सांगात दिवया राखून रवया सलांत आज हांगासर बरें थंड वातावरण हांगासर आसा त्या देखून
थोड्या घडयांनी कार्याचे केटरर्स बसले कडेच तुमकां हर एकल्यांक सूप सर्व करतले त्या देखून तुमच्या बगलेक हाडून येत असताना तो तुम्ही दायकन खाण घेवचो आणि चिकन मंचाव सूप केटरर्स सर्व करतले. आणि आता सडो न्हेसोन येता वरेक आयचे कार्य सांबाळटा एडल्सो आमच्या फ्लॉयडान उल्लेख केल्ले आसा तसो बारी आप्त ताच्या काळजा लागशिलो एक बरो कार्यनिर्वाहक बरो नट आणि ताच्या वर्ते आमकां इश्ट मंत्रांक गोत आसा एक कॉमेडी किंग म्हळ्यार कांयच म्हजी सूख जावचे ना. ताचे कडेन कोण उलयल्यात तांकां कळीत आसा तो ताच्या उलोवण्यांत कशे संतोष दिता हांसयता गिमरावन आणि तो दुसरो कोणूच न्हय मनीस प्रीतम नोरोन्ना ताका खंडेजान हांवें पोरतान ताका पळोवन आसा मस्त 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 फ्लॉयडाक ताणें कुमो केला. एक पडे मोगान प्रीतम नोरोन्नाक ताळयो दिया ताचो उपकार बावडया एका भावा बरी फ्लॉयडाक सांगात दिल्ल्या खातीर. आनी आतां फुडलो भाग तो चलोवन व्हरता. मगचनो कार्याचो सूत्रधार मनोबाब देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी इल्लीशी सडक वळख सैऱ्यांक दिल्ल्याक हांगासर न्हवऱ्याक थोडे विशस आयल्यात आनी साबार विशस आयिल्ले आसात. तांचे पैकी 4 सुभाशय हांव तुमचे मुखार दवरूंक खुशी व्हरतां. डियर फ्लॉयड अँड डेलिया, मे द जॉय दॅट फिल्स युअर हार्ट टुडे बी द बिगिनिंग ऑफ ड्रीम्स कम ट्रू and love that keeps growing forever. Congratulations. आणि हे सुभाषय दडल्यात मोस्ट रेव्हरंड डॉक्टर जेराल्ड आयसक लोबो बिशप ऑफ उडुपी डायसिस अति इमानादीक दोतोर जेराल्ड आयसक लोबो उडुपी दियेसीचो धर्माध्यक्ष ताणें सुभाषय दडले आसात. सांगतास मंगळूरचो धर्माध्यक्ष मनादीक अति मनादीक पीटर पाउल सर्डाना तांणी तांचे सुभाषय आनी बेस्ट विशस व्हॉट्सअपार कळयले आसात न्हवऱ्या बाबाक. सांगतास आनी एक सुभाषयाचे पत्र हांगासर आसा. डियर फ्लॉयड अँड डेलिया, ऑन युअर स्पेशल डे मे युअर ऑलवेज लव in your heart and joy in your home. Congratulations and best wishes. Reverend Father Richard Aloysius Coelho, Director, Father Muller Charitable Institution, Kankanadi, Mangalore. Father Muller आस्पत्रेच्या डिरेक्टरान सुभाषय धाडले आसात. सांगतास कलाकार फ्रांसिस फेर्नांडीस कशा तांचे सुभाषय हांगासर आसात. My dearest and nearest to heart, Floyd and Delia, sharing and caring, giving and forgiving, loving and being loved, walking hand in hand, taking your heart, seeing through each other's eyes, laughing together, weeping together, praying together, and always trusting together. आणि सुभाषय आसात अंकल अँड आंटी फ्रांसिस फेर्नांडीस कशा, एक बरो नट, एक बरो कलाकार. ताणे आयच्या कार्याक येवंक जायनासतना सुभाषय धाडले आसात. सांगतास देश विदेशांतून जायते सुभाषय आनी व्हॉट्सअप हांगासर आयिल्ले आसात, संदेश आयिल्ले आसात. तांकां समेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयचें कार्य लगभग देश विदेशांतून जायतो लोक पळोवन आसा. लगभग 4000 व्ह्यूज जाल्यात आयच्या ह्या काजाराच्या संभ्रमाचे. जायत्या गांवांतून विदेशांतून कोणा काजाराक येवंक जावना ते सर्व पळोवन आसात. आयच्या कार्याचे लिंक युट्यूबार आसा. सांगतास फ्लॉयड डिमेल्लोचे फेसबुक पेज आसा, फ्लॉयड डिमेल्लो कासिया. जर तर तुमचे सैरी दैरी इश्ट मंत्रां कोण हांगासर येवनात, फ्लॉयड डिमेल्लो कासिया ह्या लिंकाक तुमी फॉलो करचे, आयदर इन फेसबुक आयदर इन युट्यूब. कार्यांत जायतीं पदां संगीताचो वळो हांगासर वळच्याक आयते आसा. न्हवऱ्याचेच इश्ट जायते जण कलाकार सांगता मेळ्ळ्यात वेदीर आनी हाका हो लायला नांव बँड FLC म्हणून फ्लॉयड डिमेल्लो कासिया. ताचेच इश्ट सांगता फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी करच्या की न्हवऱ्याचेच इश्ट सांगता मेळ्ळे आसात.
Tu sepenantiatai, tu mohonan ketai, isa cina setai, moga tu kuyasi. Tu sepenantiatai, tu mohonan ketai, isa cina setai. Moga tu kuyasa Hazan moi la pois pahuliari Nodre podo tunde detai Yemmo chamoga Yemmo chachima Tuji pagara tamaka konina Yemmo chatsanya Tuan jarupunya Tuje mol hutran maka kolchera Kalzatan tuzo How moketa Doria tode kheltai Reve rauler bantai Laran ti matana Kitiak viral zatai Doria tode kheltai Reve rauler bantai Laran ti matana Kitiak viral zatai Wengen tu cetei pahtolo Wengen tu kahun bertolo Yemmo chamoga Yemmo chachima Tuje pagara tamaka korina Yemmo chatsanya Tuan jarupunya Tuje mol hutran maka kolchera Girls on the tuzo How moketa Bige hotu tere Pyasa dil mera Mujhe ab Chamke barsaye Mujhe pargataye Tu hi meri jaan Tu hi mera jaan Kabhi mere saath Koi raat guzar Tujhe subh tak Yemmo chamoga, yemmo chachiva, tujhe
garanta म्हाका कोरिना हे मोच्या सांग्या तू वांच्या रुतुल्या तुझे मोल उतरून म्हाका कोयचेना हे मोच्या मोगा हे मोच्या जिवा तुझे garanta म्हाका कोरिना हे मोच्या सांग्या तू वांच्या रुतुल्या तुझे मोल उतरून म्हाका कोयचेना cause I'm done tuzo Thank you. काल राती मंगळुरांत सांगतास लक्षिल्ल्या प्रदेशांनी बरो पावस आज दनपाराय पावस सांजेरी पावस आनी वडलो फ्लॉयड कितलो वेळ उलो नासलो तितलो वेळी भायर पावस वतलो भितर उतरांचो वळोनंत आसलो आनी फ्लॉयड काल एकच चिंतलो असले गूगल आनी काल परत सर्च करतलो आज पावस आसा की नांगी म्हणून आनी पळोवन चिंत आसतना अखेरीक ताणें एक डिसिशन केलें उक्त्या मैदानार आंगणांत कार्य करचें भोव कश्टांचें म्हणून आनी ताका हांवें सांगलें इतलेंच आसा IPL मॅच इंडिया सोडून दुबयंत वा साऊथ आफ्रिकान जाता तर ग्राउंडार असलें काजार हॉलान कित्याक जायना म्हणून आनी अशें चिंतलें सालांत हांगासर 1200 वयर लोक आसा 1200 वयर लोक आसा आनी सर्व सैरी हांगासर आयचे कार्याक संगत दिते आसात साक्षी जाते आसात मगाच्यान बँड FLC आमच्या मदें आसा लीड गिटारिस्ट आसा थंयसर राल्फ रोशन बेस गिटार खेळटा विजू सांगतास ड्रम्स आनी कीबोर्डर आसात राजेंद्र ब्रदर्स आनी ट्रम्पेटास आसा प्रज्वल फ्रॉन्टेरियो आनी वोकल्स आसात रॉबिन आनी झिना पिरे तांकां 1-2 ताळयो आमी दिवया आतां कांय ना तर आनी हांगासर ह्या वक्ता ह्या सड्याच्या वक्ता जायती सैरी कलाकारां हांगासर मुखार येवंचार आसात वडल फर्स्ट वॉल्साक विन्सेंट फर्नांडीस कास्या हाणें एक पद गायिल्लें आसा 1000 फुलां मध्ये आनी त्या पदाक भोव अपुरबायेचो नाच व्हंकल न्हवऱ्यांनी सदर केल्लो आसा कंडिशन सुपर्ब जाला जायते बरे कमेंट्स त्या नाचाक लायव्हान ते आयिल्ले आसात आनी सैऱ्या पैकी आनी एक गौपीण आसा बाय IV डिसोजा शक्तीनगर संजेच्या वेळा म्हणलें एक पद गावच्याक मेल्विन पेरिसाचे पद संजेच्या वेळा म्हणलें सदर करच्याक बाय IV डिसोजा शक्तीनगर along with band FLC. तुझे गायता मुझे हे चिंतना तुझे
जीवनात संजेच्या वेळात दरबारी वाळटा संतोषान भरून गीत मुझे गायता मुझे हे चिंता तुझे ते धावतात मोगा तुकानी आता यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका यो मोगा यो मोगा यो मोगा राखता तुका तू माझ्या मोगासून देखून या खळजासून घुटयेक सांगता तुका ला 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 देव बरें करूं बाय आयवी डिसोजा शक्तीनगर संजेच्या वेळा मेल्विन पेरिसाचें पद तुमी सदर केलें आनी हें पद मुळान गायन केल्लें ताणें सावन आसा आनी मेल्विन पेरीस आज फ्लॉयड आनी डेलियाच्या रेस्पेराच्या मिसाक हजर आशिल्ले उपरांत तांकां दुसरें कार्य आसल्यावरय ते इगर्जेन विश करून फुडें सरल्यात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा सैऱ्यानो ओवळ्यानो आयचें कार्य 10,000 चड लोक विक्षण करन आसा ऑनलायनार दुबयतावन कतारतावन कॅनडातावन ऑस्ट्रेलियातावन USA पळोवन आसात आमी डिफरंट सर्वर लोकेशन हांगासर काण पळयल्ले आसा सांगतास रोसाचे कार्य 25,000च्यान चड व्ह्यूज जाल्ले आसा फ्लॉयडाच्या अभिमानींनी कुटुंबाच्यांनी फ्रेंड्सांनी सुभाषय धाडले आसात आनी एक गजाल सांगचें कितें म्हळ्यार मनुबाब फाल्यांच्या दिसा आमच्या न्हवऱ्याचो बर्थडे वय फाल्यांचे प्लॅनिंग उपरांत करया न्ही आमी येस सांगता येवच्या वर्सांतून एनिवर्सरी आनी बर्थडे फटाफट 2 दीस येतात वय दोनूय दीस सांगात ताका एकच केकींत सुदारसियेत आनी फुडलें पद हांगासर गोंयच्याक कोंकणी संगीत संवसाराचें एक अपूर्व जोडें एक अपूर्व दिर्वें ह्या वेदीर आमकां झळकते आसा विश्व कोंकणी कलारत्न माणसोबणाचो गुरकार बाब एरेक ओसारियो सांगतास कोंकणी आबोलें बाय जॉयस ओसारियो आमा समोर वेदीर आसा 2 अप्रूप मोगाचे थाळयो हांगासर आमी सदर करूंक जाय आमच्या संगीत कलाकारांक आमच्या संगीत सैऱ्यांक बाब एरिक ओसारियो आनी बाय जॉयस ओसारियो एक अपूर्बायेचे पद गोंयच्याक आमा समोर
tokungan o kalani noro ami butaw rustya Oy lobok kelo iskola sa bangkay upran magun sa damisan Ang dalang kuksan ari as tokungan o kalani noro ami butaw rustya Dunia cikirna Moga pagsalita ka Ikalimunon Gumi kalsan Sergi anjborwin Waglitan Miniola Moga ami respera Ay sertana सैऱ्यानो ओवळ्यानो तळयांचो आवाज पावलो ना बाबेरिका गनीबाई जॉयस जोरान तळयांचो आवाज आमचो जाय देव बरें करूं सूर्याची किरणां भोव अपुरबायेचे पद हांगासर गावन आमच्या सैऱ्यांक आमच्या ओवळ्यांक तांणी दोगांनी दादोश केला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा फुडें वचून एक गोंयचें पद गोंयच्याक रॉबिन सिक्वेरा आणि मेल्विटा डिसोसा कुलशेकर फुडें येतात आल्फ्रेड रोज आणि रिटा रोज हांचे पद हांव कोंकणी जाणा हे गोंयचें पद सदर करच्याक रॉबिन सिक्वेरा आणि मेल्विटा डिसोसा I am a crooner. When I sing, people say wow. I sing for dance band, I sing for beat through. In company shows I wanna sing now. Bolong sobenista hakadubauna Talo boro asa hawai konzana Konkni tuwe wulele ai konkuna konkuni Di handana konkni haulai teli Kontaru korteli Konsertani haunateli Famous haunateli Mansra kushin idlan saler gabran urteli Fishing kushin wedetane dawan lakteli Konkni konkni ai kodi soglil bugordale Ani kumpulago nastoli Kiteng ulay tay, makasaway tay Kantar korun, I'll make people cry I'll do loving role, I'll do fighting role Makaik chance and why don't you try Try, kite kormun ta try Stylish kodi konkani by ekdam dry Osli kongni pas koi karuloi zalyar kogne chi Zali chili fry तुमची चेडवान नो शिको हांव शिकल्या BSc My brother is a professor First class, first MSc What one santa how by it to do
एसएससी दिवंक जाणा हे फुडें कसले वतून खुशी फामस जाता सामका शिकयतले हे बेसी सॉरी बाय देर इज नो वेकन्सी Why do you say there's no vacancy? आमच्या बेडान काम ना गो My name is Beatrice. हा हा I would like to sing popular Mendos. Mando? The popular Mendos which you sing for your party? Mando? Yeah, Mando गाले रे Mando. Oh, Mando नहीं गो भाई Mando, Mando. Oh, I would like to sing one now. Oh, right, पुलिया एक song. आगे नवरी तुझ्या नाकाची नव्हती पायासरी आगे नवरी तुझ्या नाकाची नव्हती पायासरी Very good. Yeah, तुझे न्योरी ये क्रिसमसाची न्योरी आमकां हें जायना न्योरी न्ही ती न्योरी जायना. So can I sing another one? Cecilia moje now Ceruam bitter ceru curios how Cecilia moje now Ceruam bitter ceru curios how Ale go boy puro I'm hangat gonna sing sarawa. another one. No, thank you. Hangat sarawa. Hey, why are you angry? I'm very sorry. Well, free, I don't want your money. I lost my daddy. I lost my mommy. Teach me real konkani. Africa to saule basu loy thale. Germany loy thale. Africa by arbe basha loy thale. Konkani koshe visorle. Konkani basa vishrona. To speak, I was feeling shy. Kuchnera lagi shiko. Ata haun karin try. आपल्या भितर कोंकणी उलोय पायांती माय भुरग्यांक इतलेशे वाडत कसली वडवी काय कुजलांतली भास म्हणून कुजना तुज दवरी जाय तिका सालान हाडून मान दिवंक जाय तिका शालान मानून मान दिवंक जाय तिका सालान हाडून मान दिवंक जाय वारे वा Debaram, Robin Siqueira आणि मेल्विटा डिसूसा गोवन नंबर बो बऱ्या रितीन तुम्ही सदर केल्ले आसा खूब एरिक बाबी कुशल आसा आनी हांगासर आमी पळयलें मेल्विटान गायन केल्लें मेल्विटाचो ताळो उशा उत्तुपुनी बाय लॉर्नाक इल्लो मॅच जाता आनी गोवन नंबर्स बरें तें गायन करता तितले मातनी आयलावार ताणें श्रीलंकन सॉंग्स गायन करूंक सुरू केल्यात ऑन रिक्वेस्ट थोड्या वेळा उपरांत योहानीचे सॉंग तें सिंग करता म्हणून चिंता वियोले थोड्या नंबर उपरांत आनी फुडलें पद गोंयच्याक बाय जेनिशा आयती आसा जेनिशा डिसोसा शक्तीनगर बाय आयवीचे सुपुत्री घेवन पद मोगा उलो पद सदर करच्याक जेनिशा खंडीत बाय मेल्विटा चेवडोल गायलेलें पद एरिक बाबा खुश जाले एरिक बाबा खूब मुखार येवन हांगासर मेल्विटाक बरें मागून सुभाष पटयल्ले आसात
तुझ्या येण्या घडी मेस्तोली तू नात हांव एक सुरी जातली तुझ्या वेंगेर सदां साशेतोली हांव तुझ्या उल्याक रावतोली तुझ्या येण्या घडी मेस्तोली तू नात हांव एक सुरी जातली तुझ्या वेंगेर सदां साशेतोली यो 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 मोगा मोजाच्या मोजी काळी जाजोली ते रक्ता यो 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 मोगा मोज्या तारा मेळी काळीच तुजी ह्या मोज्या काळजात यो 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 मोगा मोजाच्या मोजी काळी जाजोली ते रक्ता यो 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 मोगा मोज्या तारा मेळी काळीच तुजी ह्या मोज्या काळजात सूर्य बुडून गेलो त्या सागोरान एक सुरी हांव जिनी सताया भिडारा हे म्हाका तुझ्या मोगाच्या त्या गोपाळ नेगा कोरी नाका एक सूर्या जीवना सूर्य बुडून गेलो त्या सागोरान एक सुरी हांव जिनी सताया भिडारा घे म्हाका तुझ्या मोगाच्या त्या गोपाळ नेगा कोरी नाका एक सूर्या जीवना यो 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 मोगा मोजाच्या मोजी काळी जाजोली ते रक्ता यो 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 मोगा मोज्या तारा मेळी काळीच तुजी ह्या मोज्या काळजात मेळी काळीच तुजी ह्या मोज्या काळजात मेळी काळीच तुजी ह्या मोज्या देव बरें करूं बाय जनीश ताका दोन बरे ताळी दिया पळया वय डोरेमॉन आनी मिकी माउस ह्या भुरग्यांक थोड्यांक LKGंत थोड्यांक UKGंत थोड्यांक फर्स्ट स्टँडर्डांत बसय आपनोरा वय डोरेमॉन आनी मिकी माउस ह्या भुरग्यांक आपनोर नोसा जायत जायत देव बरें करूं मुकलो वांटो कार्याचो दुसरो भाग सोलून व्हरच्याक कार्याचो गुरकार मानव बंटवळ तुमच्या हाती माईक परत ओपसून दिता. देव बरें करो येदोळ म्हणसर प्रीतम नोरोन बारी एक अपर बँड कार्य सोलोवन वेला परत तुका धन्यवाद.
होकाल डेलिया तिने एदळूसो साड्याचो तो अनुभव बघूंक प्रारंभ केल्लो आसा आणि ह्या साड्याच्या आनंदान बरोवन नवऱ्याचोय आता ते प्रवेश घेत असताना आम्ही बसूनंतू ताळयो पेटून दोगांयकी घेवया आणि गौरवान तांकां पळोवया. Mai munta tu shegunaci sunt, mai munta ore ti cegu, oarea tălău să-mi lăbușa în seara, cărătaia mun shegunaci sunt. Mai munta shegunaci sunt, mai munta ore ti cegu, oarea tălău să-mi lăbușa în seara, cărătaia mun shegunaci sunt. आज क्रास्ता घरचे डेलिया म्हणले फूल फ्लॉयडाच्या काळजाक माळ्ळां आणि हे फूल सकला पडून अशें हे फूल भावानातले बरी पळयता म्हणून फ्लॉयडान आज भास दिल्या आणि असो संकेत जावन सकळा समोर सोबयता डेलियाच्या गळ्या बोवारी करियामानी. आयच्या दिसा डिमेल्लो आणि क्रास्टा ही दोन कुटुंबां कुट चालली दोन काळजां लग्नाच्या सक्रामेंताद्वारे घडसल्ली खुशी फ्लॉयड आणि डेलिया आपले वांटून घेतात अदल बदल करून फुलांचे हार. बरें फ्लॉयड डेलिया मोकलो बाग तुम्ही सोलोन वरचो आमी बरें मागता. हांगासर आसची पुरा जाणां बरी मनशां मोगाळा बापा सगळ्यांच्या मोतींत घाल ओकले न्हवऱ्यांक ताळयो दिवंक. पासोड्यार आसा येनी सन्मान आसा मोदी शिवोंक आसा ओपसून दिवंक आसा. घरची मनशां कुटुंबाची मनशां दायजा गोत्र दाय करून बसले कडेच बसात. उरल्यांनी ह्या वेळा जेवणाक फुडें सरचें. कार्य पळोवंक जाय जाल्यांनी कार्य पळोवचें. ह्या हॉलाच्या सकला न्यू PL केटर्स तांचे मासा जेवण तेच प्रमाणे रांदवेचें जेवण ऐते आसा. तुमी समेस्तांनी हे स्वीकार करचे. जेवणाक वेच्या फुडें आमी जेवणाचेर बापाचो आशिर्वाद मागया. ह्या खातीर एक घडीभर उबे रावया. मोगळा सोमिया आयचे ह्या सगळ्या दिसा आम्हा समेस्तांक राखिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आयच्या रातीक आमकां आनी आमच्या घरांत आसच्या हर एकल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागता. फ्लॉयड आनी डेलियाचें काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाते आसा. तूं आमचे सवय आसाय म्हणून आमकां स्पश्ट जाला. ह्या खातीर तुका आमचे दिनवास आमी पाटयता. संगतस बापा जल्मल्ल्या दीस तावन ह्या घडये पर्यंत आमकां कोणाकच तुवें भुकेवंक सोडूं नाय. ह्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमी सेवचें खाण तयार जाता एका रैताच्या हातांत. ह्या वेळा आमी मागता बापा सक्कड रैतांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तांणी केल्ल्या बेळ्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल. विशेश करून फाटल्या दिसांनी
कठीण पावस आयिल्ल्या वरवीं जायत्या रैतांक नश्ट जाला. बापा खंयच्या एका रिती मारिफात हो तांकां जाल्लो नश्ट तूं भरती कर दी म्हूण तुजे लागीं आमी परतून मागता. आनी आतां कुटुंबाच्यांनी तयार केल्ले लग्नाचे जेवण आमी आतां स्विकार करूंक वेता. घाल बापा तुजें आशिर्वाद ह्या काजाराच्या जेवणाचेर. सांगतच हें जेवण तयार करून वावट काडिल्ल्यांचेरय तुजें आशिर्वाद घाल. आयचें कार्य कशें बरें जालें गी मुखल्या दिसांनी कोणाच्या घरांनी पुरा कार्य जावचीं आसात तांची सगळ्यांची कार्य बापा तूं यशस्वी कर म्हूण तुजे लागीं आमी परतून मागता. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. जेवणाक वेची सवकास गर्दी करनासतना जेवणाक वेचें उरिल्ल्यांनी हांगासर बसचें. फुडें आपयता पासोडी यार करूंक न्हवऱ्याच्या आवय बापायक तशेंच व्हंकलेच्या आवय बापायक. ವಿಶ್ ಕರೋಂಗ್ ಕೊಣ್ಣಿ ಏನಾಕಾತೆ ಆ ಉಪರಾಂತ್ ಕಳೀತಾ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡಲು ಯಾರು ಕೂಡ ಇವಾಗ ಬರಬೇಡಿ, ನಾನು ಆಮೇಲೆ ತಿಳಿಸ್ತೇನೆ. Subuh sengaruh hantu loli susu manik ni wazana horetan da bekushi hokal ani no bro Keltit gurboळ्यानी तांका बांधला पाग तोडत्या सरपोळ्यानी Bimbule chamula horetan hat dila talbini chafula नवऱ्याच्या आवय बापायच्या हातान व्हंकलेच्या आवय बापायच्या हातांत एक आमकां फुलांचे जड दिसता. व्हंकले न्हवऱ्यांनी बरो हांगासर आठव केल्लो आमकां दिसता. कशें एक जड दीस मुखार गेल्ले प्रमाणे वाडोवन येता गी तेच प्रमाणे आयच्यान प्रारंभ जाल्लो डिमेल्लो केल्या आनी क्रास्टा केल्या कुटुंबा मदलो संबंध जडाबरिस्त बरो करून वाडोवन वचून दी म्हणून आमी सगळीं आशेवया फुलांची झाडां एकामेका आदल बदल करतना. पहिले हांगासर न्हवऱ्याच्या मवळ्याक आनी व्हंकलेच्या डॅडी तुमच्या हाती आसची ती फुलां झाडां तुमी आदल बदल करची. कितें जाय एका कुटुंबान मोगाशी बाय एल्लो मोगिल्लो रागली लढाय घरांतली धादोस काय. कितें जाय एका कुटुंबान मोगाशी बाय इल्लो मोगिल्लो रागली लढाय घरांतली धादोस काय. देव बरें करूं. तुम्ही बसयेत.
दोघी देडे तिके हांगा लागीं रावा दोघी देडयो तिकेशे लागीं रावा तशें एका घडयेक उपकार बोवडत आसतना देड्यान आमी पळयल्लें आसा आनी न्हवऱ्यान तांचो उल्लेख केल्लो आसा तरी पूण परत एक फावटी हांव हांगासर तांचो उल्लेख करता दोग देडे आसात तांचो एकलो आसा मेलविल डिसोजा उपरांतलो आसा मार्टिन डिसोजा प्रधान देडी आसा डेनिशा क्रास्टा आनी उपरांतली देडी आसा रेओला क्रास्टा मस्त मस्त तुमी ओकले न्हवऱ्यांक कुमा केल्या मस्त देव बरें करूं एक दोन ताळयो पेटोवन तांचो उपकार आमी बावोडया आनी आतां मायची मोदी पयले हांव हांगासर आपण दिता आयरीन बायेक मुखार येवन जावयाक मोदी घालची बेसवा सवय जावयाक मोदी घालता सो मायक आनी जावयाक माया मोगाच्यो ताळयो म्हाका मायचे मदीं इल्लेशें उज हळ्ळें बरें जालें देखून हांव इल्लेशें तीन पळयलें ओ करेक्ट ओकले कडेन विचारलें सो मायन हांगासर वज्राची मोदी घाल्या घट्ट ताळयो तिका सडात भांगाराची आसता देव बरें करूं आयरे बाय तुज्या बऱ्या मनाक परतापणाक आल्ल्यार त्या दिसांनी एक दीस जायते बरें पगर माय आसा तर तुमी दायकर मुखार येवचे न्हवऱ्याक मोदी शिवोवंक Umagipia ubawareta mahia poita Dera paulaci mudi vajraci maindita munta Dera paulaci mudi vajraci maindita munta Di mudi galun horeta wasana kabisa This desire to ka horeta This desire maka This desire to ka horeta This desire maka सर कुटुंबाच्या पगोर मायांक काळजान तावन देव बरें करूं खरी असो हाती गरजेचो बाग आनी ह्या बागाक आमी लागीं पावल्या फोकाल डेलियाक न्हवऱ्या केल्या कुटुंबाक ओपसून दिवचो वेळ बेसांव दिवन ओपसून दिल्ल्यांत खंडीत जावन अर्थ आसा सोबाय आसा त्या देखून हांव पयलें फोकले केल्या कुटुंबाच्यांक अवकाश करून दिता मुखार येवचें तुमच्या ह्या मोगाळ भुरग्याक बेसांव दिवन डिमेगल्या कुटुंबाक ओपसून दिवच्याक तयार करचें
नवऱ्याच्या कुटुंबात तू काशी कैले लिसाव घेऊन ओढाचे पैसाव सलमाच्या घरा आदिवस मोड ससनाच्या ससनाक दुवे चल तू चल मैदान काढून नवऱ्याच्या कुटुंबाक दुवे चल तू चल मैदान काढून नवऱ्याच्या कुटुंबाक नवऱ्या केल्या कुटुंबाची खास म्हणजे बसोन आल्यार ओपसून काणी येवंक मुखार या ओपसून दिवची घडी ओपसून दिवच्या वक्ता व्हंकले केल्या पार्टीच्या जनांक आमी केदाळ्यारी पळयल्यार थंयसर स्त्रियांच्या दोळ्यांनी दुकां भरिल्ले आमकां सडाव जावन दिसता पूण आज हांगासर आमी पळयलें तर दादल्या मनशांच्या दोळ्यांनी म्हाका दुकां भरिल्लें दिसता आनी थंयसर आमकां समजता की डेलिया कितलें कुटुंबा मोगाळ भुरगें गे म्हणून देवा करगा इतलें बरें भुरगें आज डिम्यो केल्या कुटुंबाक फोव केल्ल्या खातीर आनी आतां कुटुंबा तर्फेन मावळो हांगासर 2 उतरां उलयता मोगाच्या न्हू प्रत्येक जावन न्हवऱ्या केल्या कुटुंबाचें न्हू आमच्या ख्रास्ता केल्या कुटुंबांतलें फूल डेलियाक आमकां वस्तू दितना मस्त दूख भोगता तरी संतोशी जाता ताच्या आवय बापायन ताका ल्हान व्हड करून बरें शिकाप दिवन मोग दिवन गुणां शेगुणां ताका वाडयलां आयचे दिसा ताका काजार करना आमी डिमेल्लो केल्या कुटुंबाक वस्तू दितना आमी कसो तसो मोग करून ताका वागयलां गी त्याच प्रमाणे तसो मोग तुमी कर ताका संगात दिजे म्हणून आमची विनंती जावन आसा आनी सडणी जाताना ताका सुदारसून मोग करचें म्हणून तुमचे लागीं प्रार्थना करता आनी आमच्या भुरग्याक आमकां वस्तू दिता मोगाच्या ख्रास्त केल्या कुटुंबांक प्रत्येक जावन डेल्ल्याची मम्मी आनी डॅडी उडल म्हणसर हांव डेलीच्या मम्मी डॅडीक अंकल आनी आंटी म्हणून आपयतलो आनी मुखार तुमी अंकल आनी आंटी न्ही तुमी म्हाका डॅडी आनी मम्मींत हांव जाणा डेल्ल्याक तुमी कितलो मोग दिला आनी तुमकां दूख आसतावनूच न्ही फाटल्या सबार दिसा तावनूच दूख आराम जाला डेल्ल्या तुमचे घरसून आमचे घर येता वचून पूण डेल्ल्याक आमच्या घरा कितेंच उणेपण जायनासतना कितेंच तोंदरे जायनासतना आमी तांकां प्रत्येक जण हांव जावं दी म्हजी मम्मी आसा म्हजो पप्पा आसा आनी सगळ्या कुटुंबादारां तुमी कसो ताका मोग दिला गी तुमी कशें ताका दुवे बरी पळयलां गी म्हणून हांवें सांगलें आसा तुमच्या घराक हांव पूत जालो तर जाल्यार आमच्या घरांत दुवा नातली पूण आज आमकां एक दू फावो जाला आनी प्रत्येक जण मम्मीक आनी डॅडीक उरतो संतोष आनी खंडीत जावन कशें तुमी ताका मोग दिला गी तसो मोग म्हजी मम्मी म्हजो डॅडी आनी सगळीं कुटुंबादारां आनी प्रत्येक जण हांव एक पती जावन ताका एक पतीचो मोग आनी ताका सदांच हांव सांगा दिता म्हूण तुमकां हांव भरवसो दिता आनी हांगासर आयिल्ल्या सुमेशाच्या मुखार हांव बस दिता डेल्ल्याक बरें करून पळयता आनी अखेर पर्यंत ते आमच्या घरांत संतोशान सुखांत जियेता म्हूण तुमकां हांव बस दिता खंडीत जावन न्हवऱ्याच्या तोंडांतल्यान उतरां आयकून ख्रास्त केलें कुटाम मस्त ददोशी जालें तुमचो बरवसो खंडीत जावन कितें फ्लॉयडाचेर दवरलो तो वाडलो म्हणच्यान खंडीत दुबाव ना तर संतोषान डेलियाक ओपसून दिया न्हवऱ्याच्या हातान ताच्या वडिलांच्या हातान डिमेल्लो कुटुंबाक
तुमकां कशें जाय तशें दिव्येत आनी दिमेलो गेली कुटुंबाची तळयो पेटोवन डेलियाक स्वागत करा आनी जीनभर आतां सांगिल्ल्या प्रमाणे ताका मोगान सांबाळा. हांवें चिंतलें फ्लॉयड लावता ते एंड जाता आमचे काणयोन रावताय म्हणून कितेंय जावं लावता ते गायनाद्वारे बापाक आमी अर्गां दिवया उबे रावया. Laudate Domino, omnes gentes, omnes populi, conian confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum, et veritas Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sanctus, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saeculum saeculorum. Amen. Three cheers to Krasta and the Mello families. Hip hip. Hip hip. Hip hip. इतल्या वडिलांन म्हणून जे की काल जाले म्हणून सकेल जेवण आले आणि धांवून येजे हांगा. ओके. Three cheers to Floyd and Delia. Hip hip. Hip hip. Last. Hip hip. First class जाले. आता बोसा तुम्ही हांगा आली म्हाका सोमा आयका उरली बोसा. फकत 2 फोटो आतांत काण सोडटा कित्याक म्हळ्यार मागीर तुमी कुटुंबाची येणे तेणे जातात. पयले आतां हांगासर आमी ओकले केल्या कुटुंबाची एक फोटो काडटा उपरांत न्हवऱ्या केल्या सर कुटुंबाची एक फोटो काडटा ताच्या उपरांत विशिंगाक अवकाश करून दिता. दायकन उरल्ल्यानी सुदारसूचे. दोन फोटो म्हणले 3 फोटो एक वकलेच्या विनंते प्रमाणे ताणे वावरकरच्या पदमुल्ला संस्थेची एक तस्वीर काडूंक आसा सुदारसूंचे मागीर सर्तीक नांत फोटो. तुमकां हांवें आसूं नजो म्हळें ना न्ही आं बरी स्मायल दिया आं जालें यस थँक्यू. ओकल न्हवरो बसा उरली उठा न्हवऱ्या केली फुडें सरा फास्ट मलगडी हांगा कदेलाचेर बसा.
जब सांसें भरती हूँ तेरे दिल की गलियों से मुर्गी आले रंगा सर हेवी है फ्लोरा चेर बशी है हवा के जैसे चलता है तू मेरे तुझे से उड़ती हूँ कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ मेरी नजर का सफर तुझ पे आके रुके कहना को बाकी है क्या कहना तो जो कह चुके मेरी निगाहें तेरी निगाहों की तुझ पे खबर क्या बेखबर मैं तुझसे ही चुप चुप कर तेरी आंखें फिरती हूँ कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ तुझ मुझे यहाँ मिला सपने हुए सर पिरे हाथों में हाथे नहीं उड़ते हैं लम मेरी हंसी एकच फोटो मुल्लारांचे तुझके बगैर एक मिनिट तुम्ही फास्ट करायचे प्लीज कम फास्ट जिस दिन तुझको ना देखूं पागल पागल फिरती हूँ कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ ಹಿಂಗಲ್ಲೇ ಬರೋ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಹಂಗೆ ಓಕೆ
डोळे तुझ्या देरामुळे सांजेचो वेळ तो उतरून गेलो सूर्य तो डोंगरार लिपून गेलो आता चंद्र देऊन आयलो येऊन ये गुंडान डोळे तुझ्या देरामुळे सांजेचो वेळ तो उतरून गेलो सूर्य तो डोंगरार लिपून गेलो आता चंद्र देऊन आयलो येऊन ये गुणांदोळे सोबीत वर्णाची नितळ साळका केदात फुलतेली मोऱ्या गुणाची वनी ती आमका नशिबात मेळतेली भावाक बायलांनी देराक वनी जाफराक आयलेली विशाल मोनाची खुशाल मोनाची वनी तू आमगेली सोबीत वर्णाची नितळ साळका केदात फुलतेली मोऱ्या गुणाची वनी ती आमका नशिबात मेळतेली भावाक बायलांनी देराक वनी जाफराक आयलेली विशाल मोनाची खुशाल मोनाची वनी ती आमगेली येऊन ये गुणांदोळे तुझ्या देरामुळे सांजेचो वेळ तो उतरून गेलो सूर्य तो डोंगरार लिपून गेलो आता चंद्र देऊन आयलो येऊन ये विश्कर्त्याने गुणांदोळे मुंह होंगे विश्कर्त्या सीधा मुंह वीडियो कवरेज करता हूँ इस तरह मुंह दया Sinsona Awoi saman tuza pavitra mugto gedis visasona Kirak asso peraso husko narak assona Herak melso voni somogto herak melsona Costa dukan tu sang makavoni तुझे ऋषीं सोना आवय समान तुझं पवित्र मोगतो इदिस विसर्सोना येऊन ये गुणांदोळे तुझ्या देरामुळे सांजेचो वेळ तो उतरून गेलो सूर्य तो डोंगरार लिपून गेलो आता चंद्र देऊन आयलो येऊन ये गुणांदोळे तुझ्या देरामुळे सांजेचो वेळ तो उतरून गेलो सूर्य तो डोंगरार लिपून गेलो आता चंद्र देऊन आयलो येऊन ये गुणांदोळे Thank you.
දැකපු හීන හැබවලා පෙරපෙනකට වේදිකව වැද දැම්මට දැන් තෝරු මෝරු මඩ වටලා හරි හරියට සින්දු කියන පොකට් සයිස් හාලම සමන් කලක් තිස්සේ දැකපු හීන හැබවලා පෙරපෙනකට වේදිකාව වැද දැම්මට දැන් තෝරු මෝරු මඩ වටලා හරි හරියට සින්දු කියන පොකට් සයිස් හාලම සමන් Viola viole, talla vala viole, aperigna raga, talla vala tanatamo signore. Signore, signore, talla tanatamo signore, apenatamo vaila viole. Viole, viole, talla vala viole, aperigna raga, talla vala tanatamo signore. Signore, signore, talla tanatamo signore, apenatamo vaila viole. වටේ ට්‍රවල් කරලා ඩිග්‍රී අකුත් ගහලා හිටන් ලංකාවට ගොඩ බැස්සමන් මෑෂප් රැප් කරුවට විසිල් එකක් ගැහුවට අපේ කමට ගරු කරනවා මන් ලෝකෙ වටේ ට්‍රවල් කරලා ඩිග්‍රී අකුත් ගහලා හිටන් ලංකාවට ගොඩ බැස්සමන් මෑෂප් රැප් කරුවට විසිල් එකක් ගැහුවට අපේ කමට ගරු කරනවා මන් Viola viole, talla da vala viole, aperigna raga, talla vala tanatamo signore. Signore, signore, talla tanatamo signore, apenatamo vala viole. Viola viole, talla da vala viole, aperigna raga, talla vala tanatamo signore. Signore, signore, talla tanatamo signore, apenatamo vala viole. Viole, viole, talla da vala viole, aperigna raga, talla vala tanatamo signore. Signore, signore, talla tanatamo signore, apenatamo vala viole. आमचे सवय प्रस्तुत कॉर्पोरेटर तेचप्रमाणे आदली मेयर मानेस्तीन जसिंता आल्फ्रेड हांगासर आसा आयच्या ओकले न्हवऱ्यांक बेसांव दिवच्या तयारेंत आसा तिका कार्याक आयिल्ल्या खातीर ओकले न्हवऱ्याच्या नांवान घरच्यांच्या नांवान हांव देव बरें कर म्हणटा आनी स्वागत म्हणटा जाता तर एक दोन ताळयो आमची मोगाळ जसिंता बायक दिया
बरें नाचप्यानो हॉलाच्या नियमाप्रमाणे फकत 20 मिनटां उरल्यांत 10:30 म्युझिक एंड करूंक आसा त्या देखून आतां हांगासर FLC संगीत पंगड बायला प्रारंभ करता. हांगासर मोदेगात फोटो व्हिडिओग्राफरांक रगडे जायनातले प्रमाणे तुम्ही हांगासर नाच करी येता पूण नाच करूंक दया कर न्ही येजय कित्याक म्हळ्यार पार्टी वेकेट टायम आमकां 11 o'clock म्हणसर आसा त्या देखून डान्स एक आमी करया आनी अशें कार्याक सोबाय दिवया. आरंभ करता हांव कार्य सोनिमानो वंटो बायला नाच. Baila, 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 Naxia. Baila, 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 Naxia. Yeah, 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 yeah. Pandu wazota, baba, baila, Natsuge. Yeah, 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 re baba, yeah, yeah, yeah. Pandu wazota, baba, baila, Natsuge. Natsuya, gawuya. Hasoya, udoya, natsuya, gawuya, hasoya, udoya. Singiri diri isna mantra baila, baila, go, baila, go, pili, nasna melan, baila, natsuya. Natsure, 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 baba, natsure, natsure, nat. Natska, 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 mauchi, natska, natska, nat. Natsure, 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 baba, natsure, natsure, nat. Natska, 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 mauchi, natska, natska, nat. Hooray! Makan zahi zai, zahi zai, barek barek hokol makan zai. Makan zahi zai, zahi zai, gore gore hokol makan zai. Makan zahi zai, zahi zai, gore gore hokol makan zai. Makan zahi zai, zahi zai, gore gore hokol makan zai. Ajasa ke chedute na tache bela. सर्व सुंदर गरा समकजी येता सल्तनते माडी तसे कमरद लयता आजकाल आमचं गुपित बाबा मोगरा सोलोता यो रे मोगा बरबादू गपान मुजा अशे बोनो सदा सपयता बगले के मुझे तेंकन बोचन गोगर मुझे केसर बोचन मुझे गाना बागर लाटयता यो रे मोगा बरबादू गपान मुजा अशे बोनो सदा सपयता बगले के मुझे तेंकन बोचन गोगर मुझे केसर बोचन मुझे गाना बागर लाटयता You're my one and only one, now you're ever looking one, now you're one and only candle let me see. Yes, if I go for younger, you're ever looking one, now you're one and only candle let me see. Sweet Marie, come to me, you're my one and only candle let me see. Yes, if I go for younger, you're ever looking one, now you're one and only candle let me see. Sweet Marie, come to me, you're my one and only candle let me see. Yes, every good supper younger, you're a lucky one, now you're one and only candle let me see. I heard a lovely bunch of coconuts, whole lot hanging in the road. Big one, small one, some of the big in the head, roll up all up in your bed. I heard a lovely bunch of coconuts, whole lot hanging in the road. Big one, small one, some of the big in the head.
bola bola, rolla bola bola, rolla bola bola in your feet. एकच घडी आमचे सवय फ्लॉयड असो आप्त MCC बँकाचो चेअरमन मनीस्त अनिल लोबो पेरमाय आमचे सोय आसात तांकां कुटुंबा तर्फे स्वागत अशें देव बरें करूं म्हणटा. Ora amin dogi se zara, wetau kazara, bail murgi tiro sagili yo nadi gara, kedna tari se zara, salam kazara, sagli amchi patlan baba wetan chakera, re re amin dogi se zara, wetau kazara, bail murgi tiro sagili yo nadi gara, kedna tari se zara, salam kazara, sagli amchi patlan baba wetan chakera, matwa sagle badkar asle sagle asle. लाद्र पेद्र बँडा सगळे डान्स मारदोले मुलं सुटा नव्या गटा सगळे तोयदले आम्ही दोघी नाटक साहेबा कोणचा तुले माटव सगळे बडकर असते सगळे असतले लाद्र पेद्र बँडा सगळे डान्स मारदोले मुलं सुटा नव्या गटा सगळे तोयदले आम्ही दोघी नाटक साहेबा कोणचा तुले रे रे आम्ही दोघी से जरा बताव का जरा बालमुर्गी तीरो सागली योग नदी गरा केतना तरी से जरा सलाम का जोरा सगळे आमची पटकन बाबा वेता त्या घरा फुले ये Katrina Nana Eugena ये Katrina Nana Eugena तुका पायकलता माही बोलता माही ना तुका पेंट्रा वरता पेंट्रा त्या रेणांद काला मेक्सिकोयदा Sal Sal Eugena कित्या बाहे Katrina Sal Sal Eugena कित्या बाहे Katrina बटाटे वडे बांधून दिशी बेलपुरी घेऊन दिशी बायकलानी अमेरिका जाता येता नसताना कात्रीन कात्रीन म्हणून तुझी लदिनी सुटाना पोटलंदारन वेंगेन मुजा मोग गताना लोज कित्या सगलो सोचा हाव दाखोयताना सल सल येवजना कित्या बाहे Katrina सल सल येवजना कित्या बाहे Katrina बटाटे वडे बांधून दिशी बेलपुरी घेऊन दिशी बायकलानी अमेरिका संगता येता मुजा मोगाचे हे गीत हाव गायता सतानी उगडास काढून आपल्या नाताला सोनीस मोठ्यानेचे ऐकून मीस मोगा करून तुका बीस केत बोल्यास दोघी तुझी चिन्ह मोती येताना तिथे बघता माकास कळाना तुझे सोबीते नाव लविना मोठ्या तोंडा गे दिन चुकले ना तुझी चिन्ह मोती येताना तिथे बघता माकास कळाना तुझे सोबीते नाव लविना मोठ्या वोंडा गे दिन चुकले ना सुरंगने कमाल गनेवा माल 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 सुरंगने कमाल सुरंगने कमाल गनेवा ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಕೋಳಿ ತಿನ್ನೋಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಕೋಳಿ ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡೋಲ್ಲ ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನೆಲ್ಲ ಮಾಡಲ್ಲ ಆಂಟಿ ಮನೆ ಮಗಳು ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡೋಲ್ಲ ಸುರಂಗನಿ ಸುರಂಗನಿ ಸುರಂಗನೆ ಕಮಾಲ್ ಗನೇವಾ माल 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 सुरंगने कमाल सुरंगने कमाल गनेवा Darling open the door darling open the door why are you angry so darling open the door darling open the door why are you angry so I'll take you Delhi and show you my bombay why are you angry so I'll take you Delhi and show you my bombay why are you angry so
Darling, daru gadgo, darling, daru gadgo. Kityak tu ragargo. Darling, daru gadgo, darling, daru gadgo. Kityak tu ragargo. Mumbai se aaya mera dost, dost ko salam karo, raat ko gaho piyo, din ko aram karo. Are Kasia se aaya mera dost, dost ko salam karo, raat ko gaho piyo, din ko aram karo. Are wa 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 wa. अरे दोस्त के लिए मैंने पिज्जा मंगवाया अरे दोस्त के लिए मैंने पिज्जा मंगवाया दोस्त के लिए मैंने पिज्जा मंगवाया गोली बजे खाने वाला दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को गाहो पियो दिन को आराम करो अरे मुंबई से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को गाहो पियो दिन को आराम करो अरे वाह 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 ಎಲೆ ಬಿಸಿಲು ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಚೆಲ್ಲಾಡೈತೆ ಮಲೆ ಮ್ಯಾಗಿನ ಮಂಜು ಹನಿ ಪನಗುಟ್ಟೈತೆ ಎಲೆ ಬಿಸಿಲು ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಚೆಲ್ಲಾಡೈತೆ ಮಲೆ ಮ್ಯಾಗಿನ ಮಂಜು ಹನಿ ಪನಗುಟ್ಟೈತೆ ಹಕ್ಕಿ ಹಾರುತ್ತಿದೆ ಚಿಟಿಪಿಟಿ ಎನ್ನುತ್ತಿದೆ ಹಕ್ಕಿ ಹಾರುತ್ತಿದೆ ಚಿಟಿಪಿಟಿ ಎನ್ನುತ್ತಿದೆ ಮಂಗ ಮರ ಏರುತ್ತಿದೆ ಮಂಗ ಮರ ಏರುತ್ತಿದೆ ಅಗಮೆ ನೆಗರುತ್ತಿದೆ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಹಕ್ಕೋಳಿಗೋಗಿತು ಅರ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಹಕ್ಕೋಳಿಗೋಗಿತು ಬಾನಲ್ಲೇ ರಂಗು ಚೆಲಿ ನೆರ ಏರಿಸುಯ ಬಂದ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಹಕ್ಕೋಳಿಗೋಗಿತು ಆ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು ಹಕ್ಕೋಳಿಗೋಗಿತು ಮಡಗುವ ಸೊಯ್ನಗೇರೆ ಮೆಸ್ ಮನಿಲ್ಲ ರೌಂಡು ಮಡಗುವ ಸೊಯ್ನಗೇರೆ ಮೆಸ್ ಮನಿಲ್ಲ ರೌಂಡು ಸಜರಿಕ ಚಲನ ಜತ ಒಗಡೆ ಕೊರನ ಬ್ಯಾಂಡು ಸಜರಿಕ ಚಲನ ಜತ ಒಗಡೆ ಕೊರನ ಬ್ಯಾಂಡು ತಗೈಕ ಪಗಲು ಸಹಿತ ಮುರ್ಕ ಕಲನು ತಾಂಡು ತಗೈಕ ಪಗಲು ಸಹಿತ ಮುರ್ಕ ಕಲನು ತಾಂಡು ಅರ ಪಗ್ಲೆ ಸೊಯ್ನ ಕಾಯರೆ ಮೆಸನ ಬಾಯ್ಲೆ ರಾಂಡು ಅರ ಪಗ್ಲೆ ಸೊಯ್ನ ಕಾಯರೆ ಮೆಸನ ಬಾಯ್ಲೆ ರಾಂಡು ಯಾ ಮಾಯಾಯೋ ಯಾ ಮಾಯಾಯೋ ಯಾ ಮಾಯಾಯೋ ಯಾ ಮಾಯಾಯೋ ಯಾ ಮಾಯಾಯೋ ಯಾ ಮಾಯಾಯೋ yaya mayayo udra muja mama ani aik satatuka udra muja mama ani aik satatuka chama jori chapila lagi gel madinaka chama jori chapila lagi gel madinaka uder mama ailo kadpatarelo uder mama ailo kadpatarelo chama jori chapila daga egda sakailo chama jori chapila daga egda sakailo yaya mayayo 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 yaya mayayo
He's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. So's he all of us. She's a jolly good felly. She's a jolly good felly. She's a jolly good felly. So's he all of us. So's he all of us. So's he all of us. They're the jolly good couple. They're the jolly good couple. They're the jolly good couple. So's he all of us. They're the jolly good couple. They're the jolly good couple. They're the jolly good couple. So's he all of us. He's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, he's a jolly good fellow, so see all of us. She's a jolly good family, she's a jolly good family, she's a jolly good family. Oh, so see all of us. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Paradata monstri do si streti combri, paradata monstri do si streti combri, alke nat de brother do si streti sahe. Alke nat de brother do si streti sahe. Kuramta mashbil si yosiko sordar, kuramta mashbil si yosiko sordar. Pajam se din lebar si lebar si gordor. Pajam se din lebar si lebar si gordor. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache.